Speaker, sir, under Rule 49(1), carry out the correction of unstar LAQ number 008, tabled by Sri Alexio Lawrence, MLA Kurtori, which was answered on 31st/7/24 regarding new jetty at Kortalim. Whether the Department of Fisheries has any plan to privatize the Kortalim jetty, if so, furnish the detail thereof. Answer is no, sir. However, proposed from Deep Sea Fishing and Marketing Cooperative Society Limited is under consideration. Postpone start question. Sri Vijay Sardesai. Answer दिल्ले already. फक्त भितर correction आशिल्ले कारण there is a Postpone confusion. start question. Yes. Speaker, sir, Vijay Sardesai. postpone star LAQ number 3A. Yes. Speaker, sir, answer is loaded on the computer. Speaker, sir, हो प्रश्न हा स्ट्रे डॉग्स आणि स्ट्रे कॅटलाचेर. स्ट्रे डॉगाचेर आमी इतले उलयले आनी मंत्र्यान म्हाका दिसता एक्सरसाइज सुरवातूय केल्या. ताजे डायरेक्टरान बी एक मिटिंगूय घेतिल्ली. हांवें ते बाय शिवानी माथूर म्हूण तिका मुखेलमंत्र्याकूय सांगून आनी तुकाय सांगून तिकाय बी थंय एटेंड जा म्हूण सांगिल्ली. स्पीकर सर, टुरिजम मिनिस्टर मानतलो आनी खूब जाण मानतले आनी बेसिकली सगळ्यांनी हावजान म्हणिल्लें आहा की हो स्ट्रे डॉग म्हणटा एक व्हडलो इशू गोंयांत आनी तो सगळ्यांनी हावजान म्हणिल्लें आहा की हो स्ट्रे डॉग म्हणटा एक व्हडलो इशू गोंयांत आनी तो सॉल्व जावंक जाय बेगिनतले बेगीन. खूब ताजेर डिस्कशनूय जालें म्हण हांव तें चड फुडें व्हांवूंक सोदना. पूण एक हांव मुखेलमंत्र्या कडेन रिक्वेस्ट करता. स्पीकर सर, हें एक मायक्रो लेवलाचेर लोकल सेल्फ गव्हर्मेंट बॉडी म्हणल्यार पंचायत नाल्यार म्युनिसिपालिटी करतली अशें म्हणून तें सॉल्व जावचें ना. सो हाका एक व्हडली चॅलेंज आहा आनी मल्टिपल डिपार्टमेंटाचो रोल हातूंत आसचो पडटलो. म्हणटकर जें आज मेरेन आमी सोल्युशन म्हूण पळयतात तें एक बँडेड कशी बँडेड लायतात, ल्हान कट पडटकर बँडेड, आनी आमचें सोल्युशन इज एट अ मायक्रो लेवल. वी हॅव टू ट्राय टू वायडन द स्कोप आनी इनवॉल्व मल्टिपल डिपार्टमेंट्स. म्हणून म्हजो एक सजेशन आहा की गोंय जर एक मॉडल स्टेट जातली जी दुसरी स्टेट्स फॉलो करतली जाल्यार आमी हें वी हॅव टू अलायन दीस विथ द स्वच्छ भारत कॅम्पेन. स्वच्छ भारत कॅम्पेनाक पयसो आहा. स्वच्छ भारत कॅम्पेनीन इनवॉल्वमेंट सरकाराचो एक मिशन मोडाचेर आसा. सो स्वच्छ भारत आनीक हें स्ट्रे डॉग इशू हो अलायन करूंक जाय बरोबर. आनी हें जर करतले जाल्यार असेंब्ली सोंपतकर बसून हाजेर डिस्कशन करूं येता. ओपोजिशन रुलींग बिलींग इनवॉल्व करून एक बरे भशेन एक कितें तरी करूं येता. हें तुवें हें स्ट्रे डॉगाचेर जालें, हाजेर तुजें म्हणणें कितें पयलें? स्पीकर सर, गेल्या ह्या असेंब्लीन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान उतर दिलां की 3 म्हयन्या भितर आमी पॉलिसी हाडटा म्हणून. आनी इमिजिएट 2 दिसांनीच आमी स्टेक होल्डर जे NGOज आहा हांकां कन्सल्ट केले, तेंची मिटिंगूय घेतली आनी आमचे प्लॅन आहा की ह्यो जाता तितके बेगीन मिटिंगे घेवन हांव ह्या हावजांच्या आमदाराकूय कॉन्फिडन्सान घेवन तेंचेय सजेशन घेवन आतां सांगलां सजेशन त्या प्रमाणे हावजांच्या सगळ्या मेंबरांची मिटींग घेवन हे जाता तितके बेगीन वर फुटिंगार आमी करपाची आमची तयारी आहा. स्पीकर सर, हांव आतां स्ट्रे डॉगाचें सोडटा. हांव आतां दुसरो येता म्हणटा तो स्ट्रे कॅटल. स्पीकर सर, एनेक्शर ए जो तुवें म्हाका दिला हातूंत तुवें 32 केसीस लिस्ट केल्या इनवॉल्विंग एक्सिडंट्स इनवॉल्विंग कॅटल. सालसेतीन फक्त 2 केसी. स्पीकर सर, म्हळ्यार अशें हें जो तुजो रिकॉर्ड आहा हो रिकॉर्ड म्हाका तो सारको दिसना. सोड खबर, आतां हाजेर या मुद्द्याचेर येवया. स्पीकर सर, इन एवरी केस लिस्टेड ड्रायव्हराक फायन मारल्या. ड्रायव्हरान व्हरून एक्सिडंट केला, गोरू रस्त्यार बशिल्लें, ड्रायव्हराक फायन मारल्या. ही हो तुजो एनेक्शर सांगता. सो स्पीकर सर, म्हजो प्रश्न डायरेक्ट आसा की सरकार कॅटल ओनर हाका रिस्पॉन्सिबल धरता? कित्याक मुखेलमंत्र्यान एक स्टेटमेंट काडिल्लो आहा की 25% रोड एक्सिडंट स्ट्रे कॅटला खातीर जाता म्हणून. हांवें वाचिल्लें ताजें. सो हांव तुजे कडेन विचारता की जी भटकती गोरवां जी आहा जी रस्त्यार बसून आसतात तांचे ओनरांक तुमी रिस्पॉन्सिबल धरतले आनी धरतले जाल्यार कशें धरतले? स्पीकर सर, जे
ड्रायव्हरांक एक्सिडेंट जाल्या उपरांत फायन मारल्या हे आमी डेटा सगळो पोलीस डिपार्टमेंटा कडसून घेतला कारण आमचे कडेन मेकॅनिझम ना आनी ते असल्या कारणान ते पुलिशेन फायन मारल्या आमच्या डिपार्टमेंटान न्हू पूण आतां जे एक्सिडेंट जाता जेन्ना आमचे कडेन येतले जाल्यार आमचे कडेन खंयचे गोरू कोणा कडेन आहा हें ना पूण आमी जे कामधेनू स्किमीनसून जेंकां दितले ताका टॅक आसतलो जाल्यार त्या आमी जेंकां सबसिडीज दिता जावं आमचे कडेन रजिस्टर आहा आनी आमकां तेजी नोंद गावली जाल्यार आमी तेजेर आमचे कडेन तसो हें ना कायदो केल्लो ना पूण तेजेर आमी विचार करता म्हणटकर स्पीकर सर फिगर्स सांगता ताजेर एक अशें येता 13 लोक भायर पडले गेल्या 5 वर्सान अकॉर्डिंग टू द आन्सर 73 एक्सिडेंट जाले आतां जो खवसता ताजेर केस घालता तूं हें दीस इज व्हेरी ऑड न्ही अरे तो मेला कित्याक ताजे मदीं एक गाय येवन न्हिदिल्ली तो मरतात केस ताजेर जाता ना स्पीकर सर हाजे खातीर हांव एक मागतां एक द रिव्ह्यू घेतलो विलेज पंचायत आनी म्युनिसिपालिटीज तुझ्या आन्सरा प्रमाणे 29 लोकल बॉडीज हॅव मेड एन अटेम्प्ट टू रिमूव कॅटल फ्रॉम द स्ट्रीट्स 24-25 7च लोकल बॉडीज हॅव रिमूव्ड कॅटल फ्रॉम द स्ट्रीट कितल्यो बॉडीज आहा 191 पंचायती आहा कितल्यो 13 म्युनिसिपालिटी आहा हातूंत 7 लोकल बॉडीज हॅव रिमूव्ड द कॅटल आमी काडटात आनी लोकल बॉडीचेर घालतात पयर अर्बन डेव्हलपमेंट डिमांड्सान हांवें दाखयलें कशें कॅटल पावंड म्हणून मडगांवां पयशे घेता आनी कॅटल पावंडूच ना म्हणून सो स्पीकर सर हांगा एक जाता की तूं सारको तुज्या हातांत कायदो तितलो स्ट्रॉंग ना कायदो तूं स्ट्रॉंग करतलो आतां कांय करूंक मेळना असेंब्ली सोंपली सो तूं कितें करतलो तें म्हाका क्लियर सांग तूं उलय पयलीं स्पीकर सर जे रोड एक्सिडेंट जाता तसो कायदो स्ट्रॉंग ना पूण आमी होम डिपार्टमेंट पुलीस जे डिपार्टमेंट आहा हे आपल्या कायद्या प्रमाणे ते फायन मारता पूण जेन्ना आतां प्रश्न वयर येता आतां जेन्ना तेंच्यांनी सांगलें की 7 ज्यो थोड्योच पंचायती करता ज्यो पंचायती आमी फंडींग करता MOU करून आमची ती गोरवां उखलतात ते पंचायतो हिशोब आमचे कडेन आसता ज्यो MOU ना तेंचे कडेन आमकां संपर्क येयना पूण जेन्ना आतां ऑनरेबल MLAन सांगल्या प्रमाणे आमी तेजेर कायदो करपाचे जावं कितें वे आवट काडपाचे विचार करता स्पीकर सर हेका हांव एड करता प्रॉब्लेम जाला कितें म्हणजे एक मानादीक आमदारान म्हटलां त्या प्रमाणे गोरवां खातीर कोण तरी स्कुटरीन वता तो किंवा गाडयेन वता तो मरून वता आनी ताजेर केस रजिस्टर्ड जाता परत ती केस कंटिन्यू उरता कोणूच ओनर ते आपले गोरू म्हणून मागीर फुडें येना जर एखाद्या गाडये पोंदा गोरू मरत जाल्यार तो आपले गोरू म्हणून येता म्हणजे आपली गाय ती आपलो बैल तो आनी तेज्या आपल्याक आतां तूं पयशे दी म्हणून तो क्लेमूय करता 25,000 रुपया दी 50,000 नाल्यार तुजी गाडी सोडिना आनी बाबडे भायले कोण आसा जाल्यार तांकां दिवचें पडटा हे सगळें कन्सिडर करून म्हणजे 100% वेटरनरी डिपार्टमेंट पुलीस डिपार्टमेंट आनी लोकल बॉडीज ह्या सगळ्यांक कन्सिडर करून 100% पंचायती आनी अर्बन बॉडी यांच्या कडेन एग्रीमेंट सायन करून घेता गोशाळा आतां पर्यंत फक्त 6 काय 7 गोशाळा आसा आमी म्हणटा की हे तशें काम गव्हर्मेंट डायरेक्ट पळोवपाक शकना त्या खातीर गोशाळा अजुनूय बी जेका ओपन करपाक जाय ताका ज्या जाग्यार जर गव्हर्मेंट जागा आसत जाल्यार गव्हर्मेंट जागा सुद्दां लिजाक दिवन त्यो गोशाळा सुरवात करता कारण गोरवां आनी कुत्री हे दोनूय खूब मोठे प्रॉब्लेम जे आसा पळय न्ही हे बिचांचेर आनी रोडाचेर आमकां जावपाक लागलेले आसा आनी ते कन्सर्न म्हणजे ओनर जो आहा पळय न्ही ताजेर केस फायल करपाचे हांव प्रोविजन्स कितें आसा पळय न्हू ती पळोवन म्हणजे ताजेर फायल करपाक सुरवात करपाक जाय हांव सांगता नाजाल्यार जाला कितें आतां पयलीं फक्त आमची लोकल गायी आनी बैल हे सोडटाले आतां आमच्यो कामधेनूच्यो गायी ज्यो आहा पळय न्ही घेतल्या त्यो सुद्दां आतां सोडपाक लागलेले म्हणजे दूद काडून जाल्यार तांकां कित्याक सोडटात ते सोडटात म्हणजे कशें आसा ते दूद काडले काय ना दूद काडले काय सोडून दिल्यो म्हणजे एक्चुअली हांवें त्या खातीर म्हटलें आमी निदान कामधेनूच्यो गायो आहा पळय जेची जर गाय मेळ्ळी ते आमकां ओनर तेजो लोकेट जाता ताका चीप लायिल्ली आसता कानाक चीप लायले ताका हांवें फुडली स्कीम दिवपाची बंद केला तें नोटिफिकेशन तो काडटा तेजी गाय जर आमकां रोडार किंवा भायर मेळ्ळी जाल्यार ताका हॅन्स फोर्थ कामधेनूची स्किमूय मेळची ना आनी कामधेनूच्यो गायी तेज्यो घेतल्या त्यो आमी रिवर्ट करतले ते आमी तितके स्ट्रिक्ट करता बट लोकल गायी ज्यो आहा पळय न्ही ताका अजून येना ती तर एकूच फक्त म्हणजे हांवें बजेटान हांवें डिक्लेअर केल्लें लोकल गाय जो घरा कडेन पोसता ताज्या खातीर आमी एक स्कीम तयार करता ती स्कीम तयार केल्या म्हणजे फायनान्सांतल्यान आमी ते ऑलरेडी तेची प्रपोज जावन आयिल्ली ती गाय सुद्दां घरा कडेन सांबाळपाक जाय म्हणजे जाका आमी कपिला गाय म्हणटा गोंयची किंवा त्यो लोकल बाकीच्यो गायो हेंकाय जरी सांबाळ्ळे आसत म्हणजे एखादो शेतकार
आपले तेंच्यांनी मात ते पोसूंक जाय, बांदून दवरूंक जाय, परत रस्त्यार सोडूंक जायना. तेकाय आमी सपोर्ट, फायनान्शियल सपोर्ट जो स्किमीच्या अंतर्गत करपाक जाय तो दिवपाक तयार आहा. त्या खातीर तो आमी दिता. स्पीकर सर, हांगा स्पेसिफीक इशू आहा की आमी कायदो करचो पडटलो. कायदो कित्याक करचो पडटलो? हें आतां जें तूं उलयता तें डेरी फार्मिंगाक प्रमोट करपाच्यो खबऱ्यो, त्यो म्हणना हांव. हांगा आय एम टॉकिंग बेसिकली ओन्ली ऑफ एक्सिडंट्स. एक्सिडंट जाता कोणा खातीर? एक्सिडंट जाता गाय रस्त्यार बसल्या म्हण ताचे खातीर. गायचे ओनराचेर कांय एक्शन जायना, मनीस मरता आनी वता. तुमी कायदो प्रपोज कर. तुमी कायदे अशेच हाडटात मरे, फटफट करून हाडटा मरे कितले कायदे. हो हाडा मरे तुमी. तुमकां पडूं ना दिसता लोक कोण मरता तांचे पडूं ना तुमकां. तुमकां फक्त कन्वर्जनाचे कायदे हाडटात. कायदो करा मरे तुमी. म्हाका करता म्हणून assurance सांगलें दिया. मरे, करता म्हणून सांगलें आमी. ना स्पीकर सर, अश्युरन्स दिया तुमी कायदो सर, ड्राफ्ट आमी करता. फुडलें सेशन जेन्ना जातलें पळय न्ही, त्यातून आमी एक कायदो जो आहा पळय त्याच्या आनी ताका खातीर बजेट हेडूय जाय पडटलो तुका. ती पंचायतीच्यान जावचें ना तें. प्रोविजन सगळे करता आमी. एक गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंटाच्या हातांत घेवचें डिपार्टमेंट, पडटलें. 3 डिपार्टमेंटा भितर इन्वॉल्व जाता. लोकल बॉडीज म्हणजे पंचायत आनी म्युन्सिपालिटीज, वेटरनरी डिपार्टमेंट आनी माय होम डिपार्टमेंट. ना आतां स्ट्रेट डॉगाचेर कितें करता तूं? स्ट्रेट डॉग म्हणटा ते तो सांगता ते आन्सर न्ही. स्ट्रेट डॉग म्हणटा मल्टी डिपार्टमेंट अप्रोच जाय पडटलोच ताका. ताजें कितें करतलो तूं? स्टे डॉगा खातीर नाजाल्यार आमी इतलें उलोवन कांय उमत्या स्टे कळशाक डॉगा खातीर क्लियर कट मंत्र्यान जशें उत्तर दिलां की आमी ऑलरेडी सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन जे आतां एट प्रेझेंट एनजीओ जे काम करता, जेंच्यांनी स्टे डॉगा खातीर होम सुरवात केला, ताका स्टरलायझेशन प्रोसेस, ताजेर पॉलिसी ऑलरेडी आसा आमची. पण ती एक्झिस्टींग आनीक ताका कितें करपाक जाय पळय न्ही, ताजेर आमी पॉलिसी update स्पीकर सर आसा. मुख्यमंत्र्याक खबर नाशिल्ली, कृष्णा साळकार. नाशिल्ली पॉलिसी पडती करता म्हणून तुमचो सांगली. प्रश्न- आनी खंयची नवी करता तूं पॉलिसी? स्पीकर सर, हांव आमदाराक सांगूंक सोदतां की जी पॉलिसी आहा तेज्या बद्दल न्हू, हेज्या पेक्षा चड इफेक्टीव करपा खातीर प्रयत्न करता आमी. तेन्ना तुकाय afयता. बाकीचे 4 कोण आहा हांवें आमच्या तुका सांगलें न्ही, म्हाका जो रिपोर्ट मेळ्ळा की तुमची बँडेड सोल्युशनां म्हणून. बँडेड म्हळ्यार ल्हान कट करतकर सोल्युशनां, ओवरऑल तूं सॉल्व करपाक सोदना म्हणून. स्पीकर सर, हांव आमदाराक सांगूंक सोदतां की ही सुरवात पयली एक मिटींग जाल्या, रोखडीच मीटिंग सक्सेस लाय, रोखडीच आज मीटिंग लाय, आज फिक्स कर मीटिंग डेट. ना आज कशी मीटिंग करतले? डेट फिक्स कर मरे. फिक्स इतल्या करता. आमदारांक involve रोखडेच करता. तुका सांगता आनी पॉलिसी आमी क्लियर करूया. तुजे ती तुकाय सर. कॉन्फिडन्सान घेता. येस कृष्णा साळकर. स्टार क्वेश्चन 1A. सप्लिमेंटरी बिकॉज सर बेसिकली बटन प्रेस केल्लें तुमी. आम्ही एक प्रश्न घातलेलो LAQ 152 आणि ऑन 24 जुलै 2024 आणि दी LAQ वॉज stating that the reporting person, department, body, owner, panchayats are directed or instructed to dispose the dead animal with proper care and by following the necessary protocols of disposal of dead carcass. म्हणजे जे मेला ती गोरवां बी. आतांच बिकॉज सर मिनिस्टरान म्हाका सांगचें की द रिपोर्टिंग पर्सन पट तुवें सांगिलां हो डिपार्टमेंट, बॉडी, ओनर, पंचायत तांकां कितें एक्सपर्टीज आहे or necessary facilities आहे to dispose these dead bodies. Whether you will look into setting up a cell and identifying certain places for disposal of these dead animals and body. Court report to माहिती करूं वचना. What you have in your mind to this? This is a very important thing. जेन्ना मेले गोरवां थिंगा आसताय. Then तुगे रिप्लाय प्रमाणे it is the reporting person, department, body, owner and panchayats. पण तांकां ते एक्सपर्टीज ना, इक्विपमेंटूय ना. तुम दिलाय तांकां काडपा बी कितें प्रोविजन केलां कांय केलें ना. सो विल यू लूक इन टू दीस दॅट विल यू सेट अप अ सेल? फोन मान बाबा उमके हें जालां. यू हॅव टू सेट अप अ सेल, आयडेंटिफाय प्लेसीस वे दीस डेड बॉडीज कॅन बी टेकन अँड बेरीड. विल यू लूक इन टू इट? स्पीकर सर, हांव सांगूंक सोदतां की जो प्रश्न काडला प्रॅक्टिकली आमी इतकीं वर्सां हे पंचायतीक म्युन्सिपालिटी सोंपयता आनी इफेक्टीव काम जायना म्हणूनच हो येदो मोठो प्रॉब्लम सुरू जाला. आनी ह्या खातीरूच आमी पंचायतीचेर डिपेंड ना जाता, लोकल सेल्फ बॉडीचेर ना जाता. डिपार्टमेंट, NGO जे मोठे इंट्रस्टान काम करता तांकां घेवन हे सगळे नवी पॉलिसी पळय करता तितून हेजेर आमी इनपूट करपाक जाय. तेन्ना हांव LOPक माफयता की तुम्ही तुम्ही सध्या व्हॉट स्टॉप्स यू टू जस्ट पुट अ सेल हांव कितें सांगूंक फॉर सोदतां दिस पर्टिक्युलर फोन नंबर आणि ते सेल घालपाक कितें हा? न्ही तेंच करता. हांव पॉलिसी तुगे येत म्हळ्यार आज पॉलिसी डिसरोबिंग ऑफ वुमन देड ऑरस जाली. आमकां उतर दिलां 8ले बिलो हाडला.
Disrobing of women. स्पीकर and सर जो विडोचेर लिडर ऑफ विरोध ऑपोजिशन असलेले सांगता पळय ते सगळे आताच्या पॉलिसीनी तुवें हाडला स्पीकर सर जो लिडर ऑफ ऑपोजिशन सांगता जे सेल कोर एक आयकून तरी घे तू जे सांगता हे आमचे सगळे कन्सिडर करपाचेच विचार आहा आणि जी पॉलिसी करता ही वॉर फुटिंगाक 100% इफेक्टीव जावपाक आनी हो प्रश्न येवपाक हे आमी सुरू केलां आणि थोड्या दिसांनी तुमकांय जेन्ना आपयता तेन्ना मातशें रिक्वेस्ट करून येवचें आयडेंटिफाय केले जागे नाही तेन्ना आतां जेन्ना पॉलिसी करतले जेन्ना आमचें सिटींग जातलें आनी जेन्ना गव्हर्मेंट जागो बीन खंय आहा जाल्यार वील सीट टुगेदर आनी फायनलायज द इश्यू चीफ मिनिस्टराक इन्वॉल्व कर चीफ मिनिस्टराक इन्वॉल्व कर ताणें म्हणला 25% एक्सिडेंट जाता भटकते गोरवां खातीर म्हणून Venue Vegas. तूं एकलो करता तें. ऑनरेबल ताका involve कर. मेंबराक सांगला स्पीकर सर हांवें सीएम स्पीकर No. Gita Rulkar. प्रश्न हा हे स्ट्रे डॉग्स आणि कॅटल स्ट्रे डॉग्स आता ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगला पॉलिसी करप चालू आहा म्हाजें एकूच क्वेश्चन आनी सजेशनूय आता जेन्ना स्ट्रे डॉग्स हे कित्याक वाडटात हो पयलो प्रश्न येता आता हे कंट्रोल कशें करप आता कंट्रोल खूब भशेन तुमी लोकल बॉडीज आनी हे ते कन्सर्न डिपार्टमेंट सगळ्यांक घेतले पूण म्हाजें एकूच सजेशन तुना जेन्ना कुत्रो कोणी पोसता पेटो हाडटा तेन्ना कंपल्सरी तुवें तुज्या एनिमल हजबंड्री रेजिस्टर्ड करपाक लाय आनी ताका चीप इन्सर्ट करपाक लाय जेणे करून तो कळटलो कोण ओनर तो हे कितें जाता स्ट्रे डॉग्स कितें वाडटा कोणूय कुत्रो हाडटा गांवठी पोसता आनी ताका जेवण खाण घालता अरे ते बरें आहा भायले हाडटा तेंचे आसा त्या कुत्र्यांचे कितें करतले आसा त्या कुत्र्यांचे तुमी पॉलिसी करतातूच प्रत्येकाक ओनर ठरवचो पडलो म्हणजे मांद्र्यान कितल्या त्या कुत्र्यांचो ओनर सगळो ना हेचे फुडें विजय जाण आसतलो प्रत्येक कुत्र्याक चीप घालतात आणि त्यांना ओनर कळटा Yes. So ते श्री फुडें दुर्गा जेन्ना फडणवीस. कुत्रे हे करतात तेन्ना तुम्ही ते कोण ओनर दुर्गा- ते कंट्रोल दुर्गा प्रश्न आसा? हे मातशें सजेशन घेवचें स्पीकर सर आदी इजिदोर म्हण आसताले आनी हे इजिदोर कितें करताले आख्ख्या गोंयान हे तुका अशी स्ट्रे गोरवां आसता जावं कोणें शेतां खाता जावं रोडार आहा हे इजिदोर तेंकां धरताले आनी तेंकां कडेन असले पोंड कशें आसताले गॅटल पोंड आनी मागीर तेंकां फायन फारीक करून तेंकां वचचें पडटालें तेच भाशेन एवरी पंचायतीक तर एक 3 मनीस धरपाचे 2 जाण धरपाचे हे शिकोवंक नासलेले गोरवांक धरपाक आनी एकलो धरपाचो कंप्लेन घेवपाक हेतून कितें जातलें एवरी पंचायतीन तो 3 जाण गेल्ले जाल्यार जॉबूय क्रिएट जातले कोण आमचे शिकोवंक नासले तेंकांय जॉब मेळटले आनी तशेंच गोरवांचे कंट्रोलूय उरतलो आनी गोरवांचे कितें जाता जेन्ना ती हायवेचेर वयता ब्रिजांचेर वयता ती शिरगता तेंकां भायर प्रश्न विचारतलो तूं. तेका लागून कितें आहा स्पीकर सर हायवेक एक हेल्पलायन नंबर धरूंक जाय आनीक एनजीओ खूब जाण आहा हेल्प करपाक आनी प्रश्न NGO तो तुका- support केले तुका- करपाचे तशेंच सुण्यांक स्पीकर सर म्हाज्या फुड्यान एनजीओ येयलेले आहा ते कितें म्हणटा ते जेवण घालता आपल्याक पयशे तुजो प्रश्न तो कितें म्हणटा न्ही तुजो प्रश्न कितें आनी विचार इतलेंच सांगपाचें आहा की एक शेड थिंगा सुण्यांक बांदूंक जाय कित्याक आमची चडशी म्हशी कितें आसता सुणी आमची थोडी बरी आसता थोडी एग्रेसीव आसता तेका लागून कंपाउंडेड एक शेड थिंगा बांदून दीत एवरी विलेजीन जाल्यार ते केअर घेतले श्री निलेश कापराल तुजो आज प्रश्न आसा की पयलीं पंचायत आनी लोकल बॉडी जे डॉमेस्टीक कुत्रे आसता घरचे कुत्रे आयडेंटिफाय करून स्ट्रे डॉगाचे कंपल्सरी बेल्ट घालतले विथ द टॅग हो पोतून सिस्टम चालू करपाचो जाय इतलें जावं सजेशन एकदां बील कितें हाडटा तितून घाल की डॉमेस्टीक प्रायवेट कुत्रे जे आसता तांकां पयलीं कशें आसताले डॅग घालून टॅग लायताले आनी आयडेंटिफाय जाताले चीप बीप ते बरें आहा ते एटलिस्ट ते चालू करपा लायक चीप करता म्हळ्यार खूब जालें एटलिस्ट टॅग घालून लायसन्स दिवपाचें हां लायसन्स नंबर आसतालो टॅग आसतालो आनी ते कुत्रे आयडेंटिफाय जाताले ते आयडेंटिफाय जाले जाल्यार ओनराची रिस्पॉन्सिबिलिटी ज्या ओनराची रिस्पॉन्सिबिलिटी ना तेन्ना ते मारताले पूण आतां पेटा नंतर ते बंद केला सो तेका स्टेरिलायझेशन मागीर कशें करतले मिनिस्टरान करचें अशें प्रश्न ना म्हजें काय सांगपाचें इतलेंच करतलो स्पीकर सर जशें सजेशन बेल्टाचें दिलां एक्चुली हो कायदो पयलीं आसलो हांव जेन्ना सरपंच जाल्लो 1988 तेन्ना इवन सायकलीक सुद्दां लायसन पंचायतीचे काडचे पडटाले आनी ते लायसन कोणाक मेंबर उबे रावताले पळय तांकांय खबर आसना आपण सायकल नांवार आहा म्हणून आनी ते मागीर स्क्रुटिनारी डिस्क्वॉलिफाय जाताले हो कायदो ऑलरेडी आसलो पूण तो आतां इम्प्लिमेंट ना तेन्ना जेन्ना आमी आतां ही पॉलिसी करता तेन्ना वील सी हाव टू डू इट विथ द विस्वासान सगळ्यांक घेवन करपाचो स्टार क्वेश्चन नंबर 1 श्री कृष्णा साळकर 1A
स्पीकर सर, म्हजो पयली सप्लिमेंटरी आज म्हाका जें उत्तर मेळ्ळां तातूंत मंत्र्यान जें उत्तर दिलां तातूंत 36 नॅशनल मॅचीस तिलक मैदानाचेर जाल्यो 3 वर्सां भितर म्हणून रिप्लाय मेळ्ळा. म्हाका मंत्र्याक विचारपाक जाय हाज्या अतिरिक्त आनी कितें थंय गेम्स जाल्या नाजाल्यार आनी कितें जालां थंय त्या कॉम्प्लेक्सान तिलक मैदानाचेर? स्पीकर सर, आमचे फिफा अंडर 17 ज्यो मॅचीस जाल्ल्यो आशिल्ल्यो त्या संदर्भात आमचे प्रॅक्टीस मॅचीस सुद्दां त्याच तिलक मैदानाचेर जाल्ल्यो आशिल्ल्यो. एक नेदरलँड आनी इंडियाची आमची टीम जी आसा ती फ्रेंडली मॅच थंय जाल्ली आशिल्ली. ताचे व्यतिरिक्त आमचे सेंट अँथनी हायस्कूल जी आसा त्याच प्रमाणे सेंट अँड्रू हायर सेकंडरी आसा, जोसेफ इन्स्टिट्यूट आसा, फुटबॉल एक्झिबिशन मॅचीस अमांग द प्रिस्ट, ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी उत्तर हांवें ऑलरेडी आदरणीय आमदाराक दिल्ले आसात. आणि त्याच प्रमाणे आय लीग मॅचीस जाल्ले आसात आणि त्याच प्रमाणे आमच्यो नॅशनल गेम्सा खातीर तोय आमी ग्राउंड्स वापरलेलो आशिल्लो. स्पीकर सर, मंत्री स्वता एक स्पोर्ट्स पर्सन आसा आणि आज हे तांणी जे आन्सर दिला ताजे प्रमाणे पळोवपाक गेले जाल्यार 365 दिसांतले अरावंड 30 दीस हो ग्राउंड एवरेज ऑन एन एवरेज यूज जाला अशें हें जाता. स्पीकर सर, जेन्ना आज गव्हर्मेंट येदो मोठो इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करता ताजे हेतू कितें आसता की ताजो बेनिफीट पयलो म्हणटा तो सगळ्यान प्रायोरिटी वायज गोंयकारांक मेळचो आनी मॅचीजूय जावच्यो, नॅशनल मॅचीस जावच्यो, आमच्या भुरग्यांक ते पळोवपाक मेळच्यो, तांकां इन्स्पिरेशन मेळचें, हें सगळें आसा. पूण गोंयकारांकूय ताजो बेनिफीट जावचो हे सगळ्यान मोठो हेतू आसा. आज आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टरान वेगळ्यो वेगळ्यो हे काडल्या, म्हणजे फिट इंडिया मुवमेंट जावं, तुमी खेलो इंडिया मुवमेंट जावं, हाच्या अंतर्गत आमचो प्रायम मिनिस्टर जे स्वप्न पळयता म्हणजे 2047 एक विकसीत भारत जावचें म्हणून, तातूंत भितर आमची भुरगीं फीट जावची हो सगळ्यान मेन हेतू आसा. आज आमी पळयतात की आमचे जे पॉप्युलेशन आसा तातूंतल्यान मेजॉरिटी एक तर यूथ आसा आनी भुरगीं आसा आनी हांकां सपोज तुमी स्ट्रॉंग करपाना जाल्यार म्हाका दिसता विकसीत भारत खंय तरी आमी फाटीं पडत. पूण त्या खातीर हांव मंत्र्या कडेन पयली म्हजी विनंती आसा की आज जेन्ना आमी स्कुलांनी बसून पळयता की आज पीटी खातीर एकूच एक क्लास आसता आनी तेय बी आउटडोर ना. आज सगळ्या स्कुलां कडेन प्ले ग्राउंड्स ना आनी त्या खातीर आउटडोर एक्टिविटी म्हणटा ती सगळी बंद जाल्या. आमी सगळे हांगा मेंबर्स जे हांगा हॉलान बसल्या, आमच्या ऑगस्ट हावजान बसल्या, ते खंय नाल्यार खंय आमी इंडिपेंडन्स डे खातीर सकाळी फुडें सगळ्या प्रोग्रामांक वता आनी आमी त्या प्रोग्रामांनी कितें पळयतात की आमची भुरगीं जी आसा, यंग भुरगीं, ती एक एकदां थंयच घुंवळून पडटा, म्हणजे सकाळी फुडेंच. हाजें कारण कितें? एक तर फिजिकली एक्टिविटी ना, तांची इम्युनिटी डावन आसा, वेगळे वेगळे कारणां आसा. पूण म्हाका दिसता फिजिकल एक्टिविटी आज आमच्या खंयच्याच भुरग्याक आज तितली ना. एक तर ग्रावंडाचें कमीपण आसा, नाजाल्यार ग्रावंड आसून तिलक मैदाना सारकें तांकां यूज करपाक मेळना. सो म्हाका दिसता की खंय तरी सरकारान हाजेर गंभीर्यान विचार करपाक जाय आनी आ तिलक मैदान आमी 30 दीस यूज करता जाल्यार ताजे इतलो मोठो इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करून 330 दीस तो खाली उरता. सो तो खाली कित्याक उरचो? तो वायट एलिफंट जावपाक ना. आनी त्या खातीर म्हजें सगळ्यान पयली डिमांड आसा की हें जें आसा हें आमच्या गोंयकारां खातीर ओपन आसचें, नॉट ओन्ली फॉर स्कूल्स नाल्यार क्लब्स नाल्यार सोशल ऑर्गनायझेशन, तांकां तर तुमी दिताच आनी तशेंय करता. पूण आमची जी भुरगीं आसा, म्हणजे म्हाका याद जाता आमच्या भुरगेपणान आमी स्कूल काबार जाले की आमी रोखडेच ते तिलक मैदानार वताले. तेन्नाय इंटरनॅशनल मॅचीस जाताल्यो थंय, नॅशनल मॅचीस जाताल्यो थंय. आमचे साळगांवकार देंपो थंयच प्रॅक्टीस करताले, थंयच बऱ्यो मॅचीस जाताल्यो. सो म्हजो पयलो एक प्रश्न हाका आसा, मिनिस्टराक आसा की आमच्या गोंयकाराच्या भुरग्यांक नाल्यार आमच्या स्कूल गोईंग भुरग्यांक ताजें बेनिफीट मेळटलें की ना? स्पीकर सर, आदरणीय आमदारान जे प्रश्न जो केल्लो आसा तशें अजून पर्यंत म्हज्या खात्या कडेन किंवा म्हज्या स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा कडेन तशें अजून पर्यंत तशें रिक्वेस्ट काय आयलें ना. हो तुज्या प्रश्नाचें उत्तर जावन आसा. स्पीकर सर, म्हाकाय दिसता की आमची गोंयची भुरगीं जीं आसात तीं भुरगीं खेळून सवरून आपले हेल्थाची पयलू काळजी घेवपाक जाय, तातूंत आमी तंतोतंत आमी 100% एग्री करता. परंतु फुडाकार घेणारो आसपाक जाय. आणि हो जो आमचें मैदान जें आसा स्पीकर सर, तें मैदान इंटरनॅशनल स्टँडर्ड
ताजे प्रमाणे सगळे काही गोष्टी फॅसिलिटी थंय आमी अवेलेबल करून दिल्ले आसात आणि हो जे मैदान जे आसा ते मैदान फक्त फुटबॉल खेळा खातीर आज त्या तरेची जी फॅसिलिटी अवेलेबल करून आमी दिल्ली आसात आदरणीय आमदारान जर फुडाकार घेतलो म्हणून जायना ताजे मेंटेनन्स कारण आज आमी बरेचशा संपूर्ण गोंयान ज्या वेळाचेर आमी एक नजर मारता अशे तरेचे आमचे कॉम्प्लेक्साचे भायर विविध ग्राउंड्स आसात त्या ग्राउंडाचेर आमी जर उगडे जर दवरले जाल्यार तातूंत तर जी परिस्थिती कशी निर्माण जाल्ली आसा ही आमी स्वताच्या उगड्या दोळ्यांनी आमी पळयलेली आसा म्हणजे जबाबदारी जो पर्यंत घेणारो ना तो पर्यंत स्पीकर सर ही सगळी मागणी जी आसा ती आमी तशी कन्सिडर करपाकूच शकना कारण हेजो अर्थ अशें न्ही की आमी टिळक मैदान जे आसा ते कोणाक ओपन करपाक शकना अशे कितलेचशे तरेचे हांव नांवां घेतात बेनावली आमी ग्राउंड दिल्लो आसा लोकल्सांक दिल्लो आसा उतोर्डा सारकेलो आमी ग्राउंड दिल्लो आसा लोकल्सांक तशी आमकां रिक्वेस्ट आयिल्ली आसा आनी तेजे मेंटेनन्स करपाची जबाबदारी त्या एक तर ते क्लबांनी घेतिल्ले आसात किंवा विलेज पंचायतीन घेतिल्ले आसात हांगा तुजी म्युनिसिपालिटी भितर येता ज्या वेळाचेर हो जो ग्राउंड जो आसा जेन्ना खरोखरूच तो जर लोकां खातीर जर आमकां जर ओपन जर करपाक जर जाय जाल्यार त्या अनुशंगान आमी बऱ्योचश्यो काही गोष्टी करपाक शकता पूण तेजे खातीर आमी टायम आमी स्पेसिफाय करतले आनी अशी जर रिक्वेस्ट जर आसा जाल्यार आदरणीय आमदारान आमच्या कार्यालया कडेन संपर्क सादचो म्हाकाय खबर आसा तुका म्हाका कितें विचारपा आनी म्हजे कडल्यान तुका कितें उत्तर जाय आमचे भुरगे ग्रूम करपा खातीर तांकां नर्चर करपा खातीर आमी डेफिनेटली ह्या गोष्टीचेर आमी विचार करतलेत कारण एंटायर गोंयान भितर जें इन्फ्रास्ट्रक्चर जें आज उबें केल्लें आसा स्पीकर सर इट इज मेंट फॉर द पीपल ऑफ गोवा आजच्या आमच्या तरणाट्या खातीर आसा पूण दुख्खाची गजाल म्हाका अशी दिसता की आज भुरगे खेळपाचे सोडून जाणटेले आमचे कडेन बरेचशे फावटी वॉकिंगा खातीर बाकीचे सगळे योगा खातीर आमचे कडेन ग्राउंड मागपा खातीर येता पूण भुरग्यांची तशी अजून पर्यंत मानसिकता डेव्हलप जाल्ली ना म्हणजे अपील आहा सगळे म्हजे ह्या सभासद जे आसात तांच्यांनी भुरग्यांक स्पोर्ट्साक प्रमोट करचे ज्यो काही गोष्टी इन्फ्रास्ट्रक्चर किंवा फॅसिलिटी ज्यो आमचे कडेन ऑलरेडी एक्झिस्टिंग ज्यो आसात ज्यो एक्झिस्टिंग फॅसिलिटी तांकां दिवपाचो आमचो हर तरेचो प्रयत्न आसतलो हेजो अर्थ अशें न्ही की आमी काडटले आनी तुमचे कडेन दितले पूण ताजी कुयदाद घेवप सुद्दां तितलीच जबाबदारी आहा आदरणीय आमदारान ते जबाबदारी त्या ग्राउंडाची घेवची ताजे खातीर जो कोण येतलो ताका आमी स्पेसिफीक टायम सुद्दां जर तसो जसो आमी बाकीच्या ग्राउंडा खातीर दिल्लो आसा स्पीकर सर तसो सुद्दां आमी एक टायम ताका दिवपाक शकतात 4:30 to 6:30 हेजे दरम्यान पूण तांचे आयडेंटिटी कार्ड सुद्दां तितलीच मॅन्डेटरी आसतली कारण ह्या वास्को सारकेल्या शहरान भितर बऱ्योचश्यो काही गोष्टी आमी पळयतात आनी ताजेर मागीर कोणाक ब्लेम करप कोणाक ना ब्लेम करप ह्यो सगळ्यो मागीर गेम जाता हितून गेम जावपाक जायना म्हणून काही गोष्टी रेस्ट्रिक्शन सुद्दां आमकां हाडचे पडटले पण रिस्पॉन्सिबिलिटी तुमी घेवचे पडटले दुसरी गोष्ट कंटिन्यू करता आसतना एखाद वेळ थंय मॅचीस जर घेतले किंवा टुर्नामेंट जर घडोवन हाडटले जाल्यार टुर्नामेंटा खातीर तुमी स्पेसिफीक आमचे कडेन रितसर जो आमचो फॉर्मेट जो आसा तो फॉर्मेटान भितर तुमी अर्ज करून ताजी आमचे प्रायर परमिशन घेवचें पडटलें तिसरी गोष्ट आसा स्पीकर सर की एखाद वेळ आमचे सब्जेक्ट टू द अवेलेबिलिटी हांव म्हणटा आमचो ग्राउंड एखादो आय लिग्स जाता किंवा बाकीचे वेगळे वेगळे कार्यक्रम जाता किंवा थंय इव्हेंट घडोवन येतात हे सगळ्यो काही गोष्टी जर करता आसतना तांकां प्रिपरेशन करपा खातीर ताजे पयलू आमकां 2 दीस जे आसात थंय ग्राउंड तसो अवेलेबल करून दिवपा खातीर आमकां खूब डिफिकल्टी आसतलें आतां एक्झॅक्टली आमदार कितें जाय हें ताणीं सांगचें त्या प्रमाणे स्पेसिफीक तुका मुखार उत्तर दिता स्पीकर सर जे मंत्र्यान सांगलां ते कांय प्रमाणार बरोबर आसा पूण भुरगीं आज ग्राउंडार कित्याक येना तांकां विचारचे परस आमी तांकां ग्राउंड कितले दिल्या वास्कोचेच हांव उलयतां आमचे कडेन ग्राउंड ना जाल्यार भुरगीं खेळपाक खंय वतलीं आज आमचो MPT म्हणून एक ग्राउंड आशिल्लो जो म्हज्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडटा आनी थंय सगळे भुरगे म्हणटा ते म्हणजे दीस रात थंय आसताले म्हणजे इतलो थंय क्रिकेटींग म्हणजे इवन रणजी मॅचीस जावन जाल्यार ती बांदोडकर फुटबॉलाची ट्रॉफी जावन सगळे बऱ्यो बऱ्यो गेम्स थंय जाताल्यो आज तो पळोवपाक गेला जाल्यार सामको वायट अवस्थेन आसा MPN ताजेर आपलो मालकी हक्क दवरला आनी थंय ग्राउंड सोडून ते आतां थंय ट्रक टर्मिनस करपाक सोदता म्हणजे भुरग्यांच्या जाग्यांचेर तुमी एनक्रोच करून ते ट्रक टर्मिनस करपाक सोदता सो ती एक हें आसा हांव मिनिस्टरा कडेन मागता की तो पसून ग्राउंड आज GCA आज तो ग्राउंड आपूण मेंटेन करपाक रेडी आसा फक्त सरकारान खंय तरी MPA कडेन उलोवन तो ग्राउंड आमच्या ताब्यान घेवपाक जाय स्पीकर सर कितेंय उलयलें आमी सांगलें जाल्यार पसून भुरग्यांक आज ग्राउंडार परत एकदां हाडप
आनी तांकां फिजिकली फीट आज फक्त शिक्षणान सामको बरो हें जालो म्हणून बरो भुरगो जायना, तो मेंटली फीट आसपा जाय, फिजिकली फीट आसपा जाय. आनी ताज्या खातीर मंत्र्यान जें सांगलां, हांव फुडाकार घेवपा रेडी आसा. आनी तुमचे कंडिशन्स आसा, तुमी सांगले तुमचे मॅचीस केन्ना जाता ताचे 10 दीस पयलीं तुमी दिवनाकात ग्रावंड कोणाकूच, ते मेंटेनन्स करया, ती जबाबदारी आमी घेवपाक शकता. म्हणून म्हजो इतलोच रिक्वेस्ट, एक विनंती कशी, आमच्या भुरग्यांक तो ग्रावंड डिप्रायव करनाकात. आमी कित्याक तुमची कंडिशन्स आसा ती सगळी कंडिशन्स मान्य करपाक रेडी आसा, जबाबदारी घेवपाक रेडी आसा. पूण आमची हांगा बशिल्ल्या सगळ्या मेंबर्सांची आज जबाबदारी आसा की आमची भुरगीं मोबायलाचेर कमी आसून ग्रावंडार चड आसप आज काळाची गरज आसा, जाचे इफेक्ट्स आमकां थोड्या टायमान मोबायलाचेर उरत रावल्यार कळटले. पूण त्या खातीर मंत्र्या कडेन मागता की हो ग्रावंड तुमी कंडिशन्स कितें आसा ती आमकां सांगची, आमी रेडी आसा, आमी जबाबदारी घेतात. पूण प्लीज एक आमकां एश्युरन्स दिवचें की हांव म्हणटा की फुल्ली ओपन करनाकात, एकदम सामकें जाय ताका खेळपाचें अशें करपाचें जोडून इल्ले फेज वायज आमी इल्ले करून आमी जाता तितल्या भुरग्यांक थंय हाडपाचें करया. स्पीकर सर, म्हजे पयलेच्या भाशणांत हांवें सांगिल्लें आसा की आमी भुरग्यां खातीर ग्रावंड आमी खंयचोच डिप्रायव केले ना आनी मुखारू करपाना. आनी म्हजे ह्या 2-2.5 वर्साच्या कारकिर्दी भितर म्हाका दिसता मॅक्झिमम ग्रावंड जर कोणी जर ओपन जर केल्ले आसात जाल्यार पब्लिकाक बरेचशे ग्रावंड आमी ओपन करून दिल्ले आसात. आदरणीय आमदारान जो प्रश्न जो केल्लो आसा त्या प्रश्नाक ताणें आमकां रितसर प्रपोजल दिवचें, कशें कशें टर्म्स एंड कंडिशन आमी घालुया आनी त्या प्रमाणे आमकां आमी दिवपाचें ताका हांव दिवपाक ताका एश्युरन्स दिता, हातून कांय दुम्मत ना. पूण जबाबदारी इतलेच फावटी घेवपाक ताजें मेंटेनन्स आनी ताजें केअर मेन म्हळ्यार कितें आसा, हांव परत वतां, हांव बरेचशे फावटी वता आसतना परत हांव आदरणीय आमदाराक हांव याद करून दितां. बरेचशे ग्रावंडाचेर आमी जर ओपन दवरले थंय वेगळे म्हणजे सोऱ्याच्यो बाटल्यो थंय असतात, बियरीचे कॅन्स असतात, तातूंत भितर वेगळे जे बॉटली वडयलेले असतात. ही सगळी सुद्दां जबाबदारी घेवप ही त्याच फुडाकार घेणाऱ्याची आसा. आनी यदा कदाचित फाल्यां सकाळीं आमी तुमकां ग्रावंड दिलो, हांव ह्याच ह्याच फ्लोराचेर हांव क्लियर करतां, यदा कदाचित आमकां ह्यो सगळ्यो कांय गोश्टी आडळ्यो जाल्यार आनी आमचे कडेन ऑप्शन आसना, कारण ग्रावंड जर आमी ओपन केल्लो आसा तो क्लोज करपा खातीर. हेजेरूय थोडोसो रितसर अभ्यास करून आमदारान प्रपोजल दिवचें, नाल्यार ताणीन जबाबदारी घेवची. आमी तुमच्या खातीर एक स्लॉट दितात, जशें आमी बाकीच्या ग्रावंडा खातीर दिल्ले आसात त्या स्लॉटा प्रमाणे आमी काम करुया. पूण एकूच गोश्ट हांव प्रत्येक म्हणजे गोंयचे भुरगे जे आसात ते गोंयच्या भुरग्यांक प्रमोट करपा खातीर, तांकां डेव्हलप करपा खातीर जितले आमचे कडेन पॉसिबिलिटीज ज्यो आसात ते एक्सप्लोर करपाच्यो म्हजो प्रथम प्रायोरिटी जावन आसा. सर म्हजो लास्ट सप्लिमेंटरी एक हांवें मंत्र्यान उत्तर दिलां म्हाका की थंय लिकेजीस ज्यो आसा, हांव खरोखरच आभारी आसा तांचो. आमी लक्षांत हाडून दितकूच रोखडेच ताणें एस्टिमेट केलो, ह्यो एस्टिमेट जाल्यो आतां म्हाका दिसता एक 8 दीस जाले एस्टिमेट जावन बसून. सो हें काम कितले बेगीन स्टार्ट जावंक शकता, कित्याक नाजाल्यार थंय डॅमेज चड जावंक शकता. स्पीकर सर, एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल ऑलरेडी ताका दिल्ले आसात. विदीन 8 days भितर हांव तें टेंडर फ्लोट करतां आनी आफ्टर हो सगळो प्रोसिजर जाले नंतर वर्क ऑर्डर जे दिसा आमी इशू करतले थंयच्यान 180 days भितर आमी हो जो लिकेजीस किंवा जो रिपेर आमकां करपाक जाय तो पूर्ण करून घेवपाचें म्हजें ह्या सभागृहान उतर जावन आसा. सर आनी एमपीटी ग्रावंडाचेर तुमी अजून कांयच सांगूं ना. ह्या एमपीटी ग्रावंडाचेर सद्या तरी म्हजे कडेन ताजे डिटेल म्हज्या हातान ना, पूण हो ग्रावंड जो आसा पळय न्ही तो आमच्या पोजिशनाक आसा. तेजे फाटल्यान कितें जालें ताजें म्हाका दिसता आदरणीय आमचे मुरगांवचे आमदारान सुद्दां हो विशय केल्लो आशिल्लो, डिमांडा वेळाचेर सुद्दां तुमी केल्लो आसा. डेफिनेटली हांव म्हज्या सगळ्या ऑफिसरां कडेन बसून ह्या संदर्भान चर्चा करतात आनी तो परत ग्रावंड घेवपाचो आमकां कितें पॉसिबिलिटी आहा त्यो पळयतां आनी नंतर तुमकां हांव उत्तर दितां. आमी पर्सनली बसून मागीर उलोवन काबार करूं. निलेश काब्राल. आसा ते वाचलो आनी 180 डेजाचें तेणें क्लॅरिफिकेशन दिलां. म्हाका इतलेंच मागपाक जाय की हेजे पयलीं कॉन्ट्रॅक्टर जे तिलक मैदान आतां कॉन्ट्रॅक्टर जातलो तयार आनी ते ओपन बीड आसता आनी ओपन बीड आसता कोणूच येवन बीड करता एज पर क्रायटेरिया. पूण हांवें पळयल्लें आसा की अशें आमच्या मतदारसंघान ग्रावंड आशिल्लो खंयचे तरी सिम्पलॅक्स म्हणून कंपनीन घेतलो आनी तो म्हाका तुमी स्पिकर सर आसतना स्पोर्ट्स मिनिस्टरान तुमी कन्सल्टंट दिल्लो, तो आज पासून ग्रावंड जायना स्पिकर सर. हांव फक्त मंत्र्याक रिक्वेस्ट करता, बाबा असले कॉन्ट्रॅक्टर जे काम करना तांकां डिवायड कर पयलीं, ना तूं तांकां ओपन दवरता आनी ते काम करना, फक्त कॉन्ट्रॅक्ट घेता आनी मागीर आमकां त्रास जाता. नाल्यार 180 days तुवें उतर दिल्लें आसा पळय. निलेश बाब हो क्वेश्चन सर म्हाजे इंग्लिशीन उलयता जाल्यार तुका कोंकणी कळूना ताका
Sir, Speaker, sir, my thing is that he has promised 180 days on giving the work order. My thing in his department, there are contractors who have already taken works and who are not doing works. Are these contractors going to be debarred from taking works in his contract of 180 days of Tilak Maidan is my question to him. Because from my past experiences, I'm telling him, whether he will consider that these contractors who have defaulted in his sports department in doing various works will be debarred from this tender is my question to him, Speaker, sir. Very, very plain question, Speaker, sir. स्पीकर सर प्रश्न असा फक्त तिलक मैदानाच्या संदर्भात तरी असताना तुझे उत्तर दिवपाचो हांव प्रयत्न करता जे हय जे कितें 180 डेजां भितर हांवें काम पूर्ण करून घेतलो हे म्हगेले ह्या फ्लोराचेर एश्युरन्स आसा कारण हेजे पास्ट हांवें करून दाखयलेले आसात नॅशनल गेम्साक आमी टायम दिवन सुद्दां तेजे पयलू काम करून घेणारे आमगेले स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट आहा आनी सबूत येदा कदाचित खंयचो कॉन्ट्रॅक्टरान जर कितें जर असो विशय जर केलो जाल्यार ताका कायदेशीर नोटीस तेजें काम सुद्दां टर्मिनेट करपा खातीर आमी ऑलरेडी घातिल्लें आसा ताचे विटनस मॅडम डिलायला लोबो आहा मॅडम आसा काय ना ते तांकां सांगपाक जाय कारण बरेचशे जाणांक खबर ना जे ते वेळाचेर हांवें हे स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट घेतिल्लें आसा स्पीकर सर त्या वेळाचेर जे ते म्हाका काही गोश्टी घेवपाक जाय त्यो हांवें प्रायोरिटी आनी हार्ड डिसिजन घेतिल्ले आसात आनी कोणाकूय ह्या संदर्भात कितें जर सांगपाक जर आसत जाल्यार डेफिनेटली आय एम गोइंग टू सपोर्ट कारण हांव प्रत्येक म्हजें इन्फ्रास्ट्रक्चर जें आसात तें म्हजें पर्सनल अशें इन्फ्रास्ट्रक्चर घेवन हांव काम करतां कारण हांव कोणाचे हांगसर लाड बीड करपा खातीर हांव हांगसर आयलो ना हांव लोकांच्या आमच्या गोंयच्या लोकां खातीर वावलो तुमी स्पीकर हांव डायरेक्ट सांगता लाड वेळा प्रश्न विचारला हांवें फक्त स्पेसिफीक प्रश्न विचारला जाल्यार तुका स्पेसिफीक सांगता आय एम गोइंग टू गेट इट डन न्हू ना तशें न्ही गेट इट डन सी तूं गेट इट डन तशें जायना कायदो कितें सांगता की कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा कोणूय बीड करूं शकता माझे तुका स्पेसिफीक क्वेश्चन आसा की जे फाटले डिफॉल्ट केल्ले कॉन्ट्रॅक्टर वेदर दे वील बी पार्ट ऑफ दीस कॉन्ट्रॅक्ट हे प्रिस्पेक्ट तूं हेजेर लाड बाड करपाक ते मागीर पळया हांवें स्पेसिफीक जाला तुजे कडेन कित्याक तुवें 180 डेज प्रॉमिस केला सपोज जर कॉन्ट्रॅक्टर पोत्तून तसलो फालतू मेळलो तूं कसो ते प्रोसिजर 180 डेज लागता काडपाक ताका स्पीकर सर स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा कडेन जितली कामां पयलू केल्लीं आशिल्लीं आनी ते जर डिफॉल्ट जर जाले आनी ताणेन ह्या कामाक सुद्दां जर ताणेन कोर्ट जर केलें जाल्यार डेफिनेटली ह्या विशयाचेर आमी फुडाकार घेतले आनी ताका डिबार करपाचो आमचो प्रयत्न आसता लास्ट क्वेश्चन शेजी What the situation is, we have to just mention. टिळक मैदाना पुरतोच राव मैदान वास्कोचेच सांगता हांव स्पीकर सर आतां आमच्या दाजी सरकारान आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक विचारले तेजे आन्सरूय दिला तेंचे कडेन कोण एप्रोच जाल्या उपरांत ते डेफिनेटली परमिशन दिता म्हणटा म्हाजो स्पेसिफीक एकूच प्रश्न आहा तिलक मैदान वास्कोच सांगता वास्कोचेच सांगता वास्कोन तेचे इतले एथलीट आसतले फुटबॉल प्लेयर आसतले एथलेटीक पार्टिसिपेशन आसतले जे खंयच्या खंयच्या फिल्डाक डिसिप्लिनांनी आसतले आतां तांकां जे एथलीट आहा तांकां जर प्रॅक्टीस करपाक जाय तुज्या ग्रावंडार तिलक मैदानाचेर मॉर्निंग इवनिंग जो स्कूल गेम्स नॅशनल गेम्स स्टेट लेवल पार्टिसिपेट जाता ते जे एथलीट आहात तुजे कडेन ते लिस्ट आहा वास्कोचेच हे इम्प्लिमेंट सगळ्या गोंयभर जाता सगळ्या ग्रावंडार वास्कोचे तिलक मैदानाचे तुजे एंटायर ते लिस्ट आहा तुजे कडेन आसा जाल्यार तांकां मेंबरशीप म्हणजे थंयसर तुजे ग्रावंडाचेर जे ऑफिसर्स आहात ओ स्टाफ आहा तेचे कडेन लिस्ट आसा की ना आनी ते थंय येवपाक तेंचे आयडेंटिटी कार्ड केला की ना कित्याक सांगता आयज एथलीट्स जे आहात जे जे डिफरंट डिसिप्लिनांनी पार्टिसिपेट जातात तांकां खंय तरी आयज ग्रावंड मेळना आनी तांकां मॉर्निंग इवनिंग सेशन्स इम्पॉर्टंट आसतात आनी तांकां ग्रावंड ओपन जायो आतां ह्यो ओपन करपाक तुवें कितें प्रोविजन तेंच्या खातीर एथलीट्सां खातीर केलां स्पीकर सर हांवें म्हाका दिसता ह्या प्रश्नाचें उत्तर ऑलरेडी दिल्लें आसा हांवें म्हणिल्लें आसा स्पीकर की आज पर्यंत आमकां अशे तरेचे रिक्वेस्ट केन्ना कांय आयले ना ना एथलीटांचे रिक्वेस्टाक रावो नाका एथलीटान तुजे कडेन रेकॉर्ड आसतलो डिपार्टमेंटान खंय खंय स्कूल लेवल पार्टिसिपेट जाता ताका एथलीट रेकॉर्ड आहा तो तुवें करून तांकां दिवपाचो तूं तेंच्या रिक्वेस्टाचेर रावो नाका ना स्पीकर सर हांवें ऑलरेडी म्हणिल्लें आसा की ग्रावंड जो आसा तो ओपन फॉर ऑल आसा म्हज्या गोंयकारां खातीर आसा एथलीट्सां खातीर आसा भुरग्यां खातीर आसा हांवें ऑलरेडी सांगिल्लें आसा अशें जर कितें जर प्रपोजल असलें जाल्यार डेफिनेटली आमी अलाव करतले हांवें म्हणिल्लें आहा कंडिशन वायज आमी करतले फाल्यां सकाळीं एथलीट जालो आमी ताका ग्रावंड ओपन करून दिलो आनी ताणेन त्या ग्रावंडाचेर सामकें बारा बिरेस्तार करपाचो प्रयत्न केलो दॅट एथलीट्स वोंट बी अलावड आनी एक गोश्ट तो तिलक मैदान जो आसा तो तिलक मैदान स्पीकर सर फुटबॉल ग्रावंड जावन आसा ताजेर येवन कोणी म्हाका क्रिकेट जर मागली जाल्यार आय वोंट बी अलाविंग दॅट कारण थंय पीच घालची पडटली फाल्यां सगळें ते क्रिकेट जर ते क्रिकेटीची गरज ना हांव म्हणटा रनिंगेक कोण वयता डेफिनेटली ते स्पेसिफीक तूं आयडेंटिफाय कर लिस्ट कर आनी तांकां ओपन दवर खेळपाक म्हज्या प्रश्नाक हांवें उत्तर दिलां
हांवें हांव तो फिटनेस जर खंयच्या डिसिप्लिनान जाय तो सकाळी येवन जॉगिंग करता वॉकिंग करता डिपार्टमेंटांतल्यान घे आनी ते आयडी कार्ड करून तांकां ओपन दवर सर हांवें म्हणलां ऑलरेडी आयडी कार्ड आमी मॅन्डेटरी करता आनी तुमच्या खातीर आमी ओपन करता फक्त तुमी टायम स्लॉट जो सांगपाचो लास्ट हांवें इव्हिनिंग टायम हांवें ऑलरेडी आदरणीय आमदाराक हांवें सांगिल्ले आसात की 4:30 to 6:30 द ग्राउंड वील बी ओपन फॉर द पब्लीक सब्जेक्ट टू द कॉम्प्लायींग ऑफ सर्टन कंडिशन्स विच वील बी इम्पोज्ड बाय माय डिपार्टमेंट. स्टार क्वेश्चन नंबर 2 श्री यूरिया लेवम. Speaker sir, start question number 2B. 2B. Speaker sir, answer is uploaded on the computer. Speaker sir, operation is relating to the Tourism Promotion Management and Regulation Act. Speaker sir, पयले सुवातेर म्हाका दिसता जे tourism numbers, if you see, basically seem to be dropping, especially and tourism department is the only department that is the mainstay economy of the state today after the failure of agriculture and mining. That's because there are several issues. पयले सुवातेर आमकां जेन्ना आपयल्ले एक letter येयल्ली, all the MLAs were called for a meeting when suggestions were still on from the people. I will not go on that aspect, but I would congratulate you by sending the bill to the public first. म्हाका दिसता this is ही प्रथा आसपाक जाय जे बिल पडटा काल गायिल्लें आज येता लोकांक बी व्यू घेनाय but you have to lead by example. That is the part that I congratulate you. That's because there are several parts, for instance with regards to sustainable fee of the incoming tourist. This is basically not on the Speaker sir, point of order. Speaker sir, bill discussion हांगा येवना. When introduced जावना bill, he cannot discuss on the bill which has not been introduced. The intent कितें आसा, ताज्या खातीर reasoning कितें आसा, you can ask me questions. But since I have not bought the bill here, no, I will don't ask ask me you. questions which are pertaining to the bill. Whatever reply I have based on what expenses you have done, I am coming on that. Macharao. Speaker sir, there were several issues with regards to this. Ata Goa Tourism Policy 2020. In 2020, there was a saying that the independent tourism body astali, largely it was dominated by stakeholders and not the government. But if you look at the representatives, and it is said that it looks more than a bureaucratic rather than professionals. Member secretary, CEO, these are not government appointees. Anik, you have tied, it should not be that they are all the members within your, whatever is proposed, Speaker sir, would be the apron or the strings of the minister. Ada, Speaker sir, zaiti charcha jata. Aaj, police department basically cannot handle the load. But whether getting into a parallel tourism safety force, whether this is the answer, because already there is a tourist police muahai. But whether getting this thing, finally the police will shake hands off with tourism locations, and this tourism safety force would be the real end of tourism. Ada, Speaker sir, coming to the point. Now, I have been given to understand in the annexures that you have given to us की पयले सुवातेर ही टुरिजम पॉलिसी जी पयली केल्ली 2020 तेज तूं विरोध आहलो बायला आहलो तेन्ना I got a verbatim. आतां कर्नाटका जे मनीस आयिल्ले आतां नाव विथ दिस पर्टिक्युलर थिंग clear Center for Law, Entrepreneurship and Action Research of Nalsar, meaning National Academy of Legal Studies and Research School, University, Hyderabad. They are the people, Speaker sir, who basically has looked at this particular aspect of the new tourism thing that you plan to propose. And Speaker sir, an amount of 1,37 lakhs in 2 phases are built. You build the answers, if you look, Speaker sir, they are built in 2 phases. Speaker sir, ताका इतली फुल सारांश सांगला पयलो प्रश्न विचार ताका पॉइंट टू पॉइंट लेडी मास्क मी येदे व्हडले करता आनी प्रश्न पोजिशन लीडर तुम्ही प्रश्न विचार मरे Sir, but this is pertaining to that only, no? विचार प्रश्न विचार नाही started from tourism count, you went somewhere else. We have to start. Ask one question, no, you can ask 6 questions. एक मिनिट Because sir, आता
Jenna, when we look at this, because of अपोजिशन लिडर पळय my तुमकां उत्तर question दिल्लें is- आसा त्या संदर्भात आता थोडेशे ब्रीफ इन्सादा व्हडले speaker, भाशण sir. करून प्रश्न विचारत नाका भाषण प्रश्न- नाही केलं प्रश्न हांवें विचार. हांवें भाशणू नाही विचार fact आहे ते म्हणटा सांगलें हांव speaker, हाचोच sir. उल्लेख करना डेली तुम्ही येदो संदर्भ दिता ते आज प्रश्न उत्तर आज निमाण दीस मरे सारकें तरी उलोवन दीस स्पीकर सर हेज मुखार उलोवपा प्रश्न विचार, प्रश्न विचार. बरें आतां स्पीकर सर माय क्वेश्चन इज वॉट क्रायटेरिया योर डिपार्टमेंट or the center of Naslar je law school university, basically it's a law school university, was chosen to draft the tourism promotion and management bill. What was the criteria? Did the tourism ministry verify their past experience? If any of the center has drafted a bill on tourism related bill in the past, I again understand from the annexures that I've seen that the choice of this particular thing was made on nomination basis, single source selection. So what is the source of this selection and nomination? Anik, what, you followed the question. स्पीकर सर आमचे ऑनरेबल लीडर ऑफ ऑपोजिशनान प्रश्न शेवटी नालसराचेर विचारला बट बिफोर दॅट आय वूड लायक टू क्लॅरिफाय हीज ओन डाउट्स विच ही इज हॅव्हिंग स्पीकर सर एक वाटेन ताणें सुरवात करता आसतना नंबर्स आर ड्रॉपिंग जेन्ना म्हणलें नंबर्स आर नॉट ड्रॉपिंग बट इन द हिनसायड ऑफ इट दॅट ही हॅज अ फियर एंड एंग्जायटी एज ऑल ऑफ अस एज स्टेक होल्डर्स हॅव आमच्या डिमांडा वेळार टुरिजमाचेर सगळ्यांनी आपापले विचार मांडले कोणें सांगलें इलिगल टाउट चल्ल्या कोणें सांगलें धंदे चल्ले तुमी एक्शन घेना कोणें म्हणलें की रस्त्यार कोण जेवण करता तुमी कांय एक्शन घेना स्पीकर सर टुरिजम इज नॉट ओन्ली अ डिपार्टमेंट आनी गोंया खातीर मायनिंगाक जेन्ना आशिल्ली तेन्ना मायनिंग आशिल्ली आज टुरिजम इज अ इकॉनॉमी आनी टुरिजम इकॉनॉमी म्हणटकर वी नीड टू एन्श्युअर दॅट एवरीथींग अराउंड इट इज टेकन केअर ऑफ स्पीकर सर आमचे हांगा आयच्या तारखेन कोविडाच्या मागीर जेन्ना वी स्टार्टेड टॉकिंग डिफरंटली वी रियलायज दॅट इन द वर्ल्ड ऑफ कॉम्पिटिटिवनेस वी नीड टू बी देर वेर द वर्ल्ड इज रिचिंग एज फार एज टुरिजम इज कन्सर्न आयच्या तारखेन स्पीकर सर आमचे कडेन दोनूच लेजिस्लेशन्स आसा द गोवा दमन एंड दीव रजिस्ट्रेशन ऑफ टुरिस्ट ट्रेड एक्ट 1982 which provides for registration of people, persons, trades dealing with tourist activities and for matters concerned therewith. And dusra asa speaker sir, the Goa Tourist Places Protection and Maintenance Act 2001, which deals with protection and maintenance of the tourist places, as notified by the government from time to time. ये दोन सोडले स्पीकर सर जाल्यार आमचे कडेन एक्ट हातान ना. आतां स्पीकर सर over the years with so many advances which have happened in terms of technology, emergencies of new law, procedures, it is time, Speaker Sir, that with these changing concepts and tourism practices, these acts have almost become obsolete. And that is why, Speaker Sir, since they are not in consonance with the changing times, it is time for us to look at the current drawbacks in the current legislations. Speaker Sir, आयच्या तारखेन current legislation जेन्ना आमी म्हणटा ताका कोण ना आम्ही समज मेल प्रॅक्टिसीस घेतले इलिगल टाउट्स तुम्हीच म्हणटात एक्शन घेतले कायदो दुरुस्त केल्लो ना स्पीकर सर इलिगलिटी ज्यो जाल्यो त्यो टायम बाउंड आमी एक्शन घेवंक शकना प्रोविजन्स आसा ते इनएडिक्वेट आसा आनी ताज्या खातीर टुरिजम सेक्टरा प्रमाणे आमकां करतले वाड जाल्यार हें बील हाडपाची गरज आसा स्पीकर सर ईज ऑफ डुईंग बिजनेस आमी हाडलें खरें पूण ईज ऑफ बिजनेस हाडटकर मॅन्डेटरी कंडिशन जे थोडे आसा एक्टांनी ते आमकां थोडे चेंज करपाची गरज आसा Tourist Places Maintenance and Protection Act 2001 was focused main on the nuisances म्हणजे कोणे त्रास केलो जाल्यार स्पीकर सर which amendment we did somewhere in 2022 तातूंत स्पीकर सर कितें केलें जितले प्रॉब्लेम्स आसाले प्रोहिबिशन्स जे आसा एक मिनिट लेट मी कंप्लीट यू हैव स्पीकर सर आई एम आस्किंग सर आई एम ऑन माय फीट But you speak on Nalsar. You came with the story, I am coming with the answer to your story. Position leader. I'm coming to Nalsar. प्रश्न आन्सर स्पीकर सर ताणें जो सारांश मांडला बिल नालसराकडे कशें आयलें आनी कित्याक आयलें तें येता न्ही ताका मातसो पासियन्स घेवनी स्पीकर सर ताज्या खातीर युटिलायझेशन आमी कशें करप आनी ताज्या खातीर जो मेंटेनन्स एक्ट आसा ताज्या पेक्षा आमी प्रिजर्वेशन आनी मेंटेनन्सार कशें वचप ह्या खातीर एक्टाची दुरुस्ती गरज आसा ह्या एक्टान स्पीकर सर वेन वी टॉक अबाउट अ युनिक कल्चर हेरिटेज कुझीन we do not have anything that we can do to support these activities. Speaker sir, नवे टुरिजम एक्टिविटीज सुरू जाल्यो खऱ्यो
पूण नवे टुरिजम एक्टिविटीज तांकां प्रोविजन ऑफ रजिस्ट्रेशन विथ डिपार्टमेंट टुरिजम ना. ताज्या खातीर मॉनिटरींग आनी सर्वीस स्टँडर्डायझेशन आमचे कडेन जायना. आतां ह्यो सगळ्यो गजाली जातकच स्पीकर सर त्या टुरिजम पॉलिसी प्रमाणे 2021 नोव्हेंबर 2021 the Goa Tourism Board, which he said is only of government. Speaker sir, I would like to clarify one part. That Goa Tourism Board, where chairman is Honorable CM, constitutes of equal members of the government and the industry. Industryचे स राव मरे येता मरे इंडस्ट्रीचे स राव मरे इंडस्ट्रीचे स मेंबर स्पीकर सर आणि एक्सपर्ट्स इंडस्ट्री एक्सपर्ट 4 असे 10 जाण ते आणि आमचे 10 जाण म्हणून आणि सीएम ही हेड्स 21 मेंबराची कमिटी आसा विथ विच गोवा टुरिजम बोर्डाच्या मागीर एम्पावर्ड कमिटीज आसा 4. Again having equal representation of industry and government. आता येता स्पीकर सर नालसराचेर. स्पीकर सर ताणे पयलो म्हणलो ताणे शब्द की वी आर स्पेंडिंग 1.37 crores. I said it is billed. Check my Speaker words. sir, the I whole said they have estimate. billed. राव मरे. I said it is Speaker sir, billed. Spending ताणे म्हणला. उलयला म्हाका उलोवंक दिनी मागीर तूं उलय मरे. लेट मी टॉक. 1.37 crore म्हणलो. स्पीकर सर 2021 जेन्ना हे विषय सुरू झाले तेन्ना ही युनिव्हर्सिटी हू हॅज ऑलरेडी गॉट द एक्सपर्टीज ऑफ डुईंग सेंट्रलाइज लॉज पूर्ण देशान स्पीकर सर 3च आमच्यो एजन्सीज आसा लायक दीस 3 or 4 युनिव्हर्सिटीज हू आर एक्सपर्ट्स इन ड्राफ्टिंग सच लॉज. When Nalsar came and met the tourism secretary then in 2021, the whole proposal was, Speaker sir, to study Goa Daman and Diu Registration Tourist Trade Act, Goa Registration of Tourist Trade Amendment Act 2019, the Registration of Tourist Trade Rules 85 and form thereunder, 2021 Amendment to Goa Daman and Diu Registration of Tourist Trade Act Rules 1985 and corrigendum to the same, the Goa Tourist Places Protection and Maintenance Act 2001, the Tourism Check Policy 19 to 22, Water Sports Policy 2012 to 2013, Tourism Policy 2021 and Goa Boat Rides and Water Sports Activities 2003 तुझ्या annexation दिला. हे सगळे जे गॅप्स आयडेंटिफाय केले स्पीकर सर ताज्या खातीर we needed an agency to come on board and do a legislative drafting. जेन्ना विषय आम्ही लॉ डिपार्टमेंटाकडे घेतलो लॉ डिपार्टमेंटान सांगले ड्राफ्टिंग दे विल नॉट डू द लॉ लेट देम कम विथ अ रिपोर्ट. आता युनिव्हर्सिटीज विच आर स्पेशलायज्ड इन दीस जॉब स्पीकर सर तातून आमच्या नालसरान मर्चंट शिपिंग बिल 2021 तांणी ऑलरेडी केला सेंटराचे. अपॉइंटमेंट लेटर स्पीकर सर तांकां ऑलरेडी मिनिस्टर ऑफ शिपिंग गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया न्यू दिल्ली पोर्ट्स बिलाक तांणी ड्राफ्ट केल्ले आसा. Marine Aid to Navigation Act 2021 and subordinate legislation tani kelle asa. These are experts and it is a university. It is a university which is only having law as a part and doing services to states and center. This is one of them specialized in these activities. Jenna te Goya yon tanga ye dile speaker sir and they gave us the whole part of it. That is the time we went for nomination purpose. Nomination karta asana 1.37 crores ni. It is just 35 lakhs. Of the whole thing, तातून 35 lakhs स्पीकर सर ताजोय ब्रेकअप तुका दिता हांव. 8 लाख ताणे ऑपेक्स म्हणजे येवपाचे सिटींग फीस ते सेपरेट दवरल्या. ना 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 यू विल गेट आन्सर टू युअर थिंग्स. तू 1.37 crores म्हणल्या पळय तू जितले एका 4-5 प्रश्न विचारतो आन्सर इतले जाता आणि इतली इंचाल तो इतले उलयता स्पीकर सर ताणे जो प्रश्न विचारला ताचे उत्तर दिता. मातशे 1 मिनिट आय विल प्लेस here that what I said 1 crore 37 lakhs. Phase 1 was 35 lakhs plus taxes. And what was phase 2? Because phase 1 was 35 lakhs plus taxes amounting to 41 lakhs. And plus 8 lakhs of operational expenses. Phase 2 speaker sir अजूनपर्यंत फायनान्शियल कोड घेवकूय ना फायनान्शियल आम्ही फायनलाइज करूना. Phase 2 I have with me in your annexure it says 91 lakhs. I'll give it place it here. Phase 1 makes this tourism bill come in the house. Phase 2 talks about only drafting of the rules. Speaker and any sir, amendment to the rule with the type of rule which is concerned speaker sir taka 2.8 lakhs to 4.8 lakhs per amendment of the rule is the amount which we are supposed to pay. प्रश्न विचार तुझो second sub question Where did you get the figure for 1 crore 37 lakhs? Bose, I will give you the figure. I have it here.
स्पीकर सर एक लक्षात दवर तुम्ही एका प्रश्नात जर 10 प्रश्न विचारले जर जायत न्ही ताका उत्तर दितले सारखे हे कोण माता सारखं फार येस एक प्रश्न विचार एक उत्तर 10 प्रश्न पॉइंटाचे विचार, 10 माता उत्तर येता. आता यू जस्ट सेड दॅट दे आर स्पेशलाइज्ड पीपल नाल्सार वॉट एव्हर नाल्सार. नाल्सार येस ओके विचार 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 उलोवपाक दिना तूं उलय चार उतरां पासून उलय उलोवपाक म्हणजे तुम्ही बेश्टी उलयतात बेस्ट उलयना प्रश्न विचार तुमकां सर आता तेणे सांगिल्लें की दे आर स्पेशलिस्ट एंड वॉट एव्हर आय एम ट्रायंग टू टेल दी ऑनरेबल मिनिस्टर जे पयलीं सुवातेर आय वूड लायक टू करेक्ट फेज 2 ऑफ yours I was basically 91 lakhs it is proposed and phase 1 is 41 lakhs. Anda, this is your reply that I have. तूं पण सांगता if speaker sir I have annexure D page 8-9 in the 93rd meeting of Goa Tourism Board. या meeting speaker sir 15 December 2022 if you look at the minutes हे reply आम कालो दिले पण हांवें रात आचिला कितें आचिल तें सांगत तुका I quote from the minutes. The minute says drafting of acts or laws cannot be outsourced to external private agency. This particular was in your department. This is what you are saying that your law put to draft, but your department has told you. Ek minute, boss. Mache boss. Speaker sir, my question is, why was the drafting of this law or bill was outsourced due to this agency, despite Goa Tourism Board and Dille contrary Dille? I'll read it. It is said, when the proposal was referred to government for consideration, it was opined that drafting of acts and laws cannot be outsourced to any external private legal agency. This is part of your annexure. So you are saying they are specialists, but the department itself said that they are not. They are from Hyderabad. 1 second. They must be into drafting merchant bills and whatever. In the past, inga bill pada halles because sir, Karnatakache munshan going bill draft kela tourism policy 2020, and it had is miserably failed. Because sir, 2 minutes उरल्या तो उलयत रावतला का हांव उलो ओय रे बाबा हांव मातशे बोस रे चाल मरे प्रश्न. किती डिस्टर्ब करतो प्रश्न विचार म्हणे तुका 2 मिनिटं उरल्या पगा कितें प्रश्न विचार रामायण महाभारत सांगच्या पेक्षा प्रश्न विचार रामायण रे हांवें तुका सारकें हेजे माल म्हणून सांगले तुका प्रश्न विचार म्हणे स्पीकर सर चोयल्यार हिंगा I believe you have used the word in your thing that they are taken for legislative research, policy assistance, for updating and consolidating legislative framework. This, speaker sir, intun sarke clear cut. It is absolutely clear cut that when the tourism department itself had said that you cannot get them on board. Number one, speaker sir, you are playing just with these words. Goa Speaker sir, point of order. Tourism board an सांगू ना, law department an सांगिल्ले. Speaker sir, noting check कर. Speaker sir, it discuss जाल्ले tourism department a meeting एक. Speaker sir, Nalsar was approved from Goa Tourism Board itself. Speaker sir, in 2021 agenda पढ़ा is for the 2021 नोव्हेंबराची काढ आणि पळय. अरे when law said no, how did you take it then? Speaker sir, स्पेसिफिक प्रश्न विचार specialist तुगे मुनशा हाडूस होता. हाका सवय झाल्या. Speaker sir, सवय कोणा Speaker sir, जाल्या? एका सवय जाल्या गोल गोल. डोंगराच्या हातूंतल्यान हुनीर सोदपाची जाल्या सवय हाका. बस बसून डोंगर पकडून हुनीर सोदपाची सवय जाल्या लीडर ऑपोजिशन. आमकां उत्तर दिवपाक जाय. Speaker sir, तुझा प्रश्न विचार पळया. माझो सिंपल प्रश्न विचार. ते बसोय. Speaker sir, ते बसोय. आणि 2 मिनिटं उरलेले रिप्लाय टू यू. Speaker sir, तुझा स्पेसिफिक प्रश्न किती असा specific question, agenda for the third meeting of the Goa Tourism Board held on 15 December 2022 at 11 a.m. Speaker sir, एजेर जोरी तो चोयल्यार प्रश्न किती असा वेळ संबंध स्पीकर सर किती फकडा झालेले प्रश्न विचार स्पीकर सर उत्तर दिवपासाठी स्पीकर सर ताजो प्रश्न साधो असा सर agenda number 8 सर आय एम ऑन माय फीट तुम्ही सांगितल्याप्रमाणे हा फकडा नंबर रिप्लाय 8 किती गुणायता माचे राव प्रश्न हा स्पेसिफिक प्रश्न विचार drafting of every department has its own when the tourism department itself has said that the proposal was referred to the government for consideration and it was opined that drafting of Speaker sir, 1 laws minute उरला किती भाषण वाचता cannot be Speaker sir, allow me to express प्रश्न कळला तुका ताका बस तुम्ही सांग 10 सेकंड उरल्या आज आज टुरिझम डिपार्टमेंटाच्या नावान
failure झालेलं in the past जो मनीस 2020. घोस्ट म्हणटा स्वता कर्नाटकाचे घोस्ट जावपाक मनीस पावला. हाडले. आज हैदराबादाचे मनीस हाडले. हे मनीस हिंगा कितें What is their role? Government is saying- डिपार्टमेंटाचे जेन्ना कामां असता तो सेंटर गुंडायता. असू स्टेट Basically, निक्सी वॉर्डाचेर we are able to put consultants in place. We have the mandate to put consultants in place. ते answer नाका speaker sir. Sir, तो कितें दोन घेतले आमकां? सर आम्ही एक्सपर्ट घेतलो रिपोर्ट तयार करता कायदो नाही प्रश्न किती आहे speaker रिपोर्ट sir? तयार करून लॉ डिपार्टमेंटान भेट केला श्री प्रेमेन शेठ किती आहे speaker sir? What are you talking? When अरे your what not? department, Because sir, when your department जेन्ना आम्ही itself जेन्ना said घेता निक्सी said here in your Where is the question? not allowed. You have said your शीख department मतदान विचार all for a half an hour discussion and विचार अरे बाबा शिकून येले आम्ही तुम चड शिकून नाही शिकून येले हा साधे आम्ही साधे तुम्ही नाका बोस पोझिशन लीडर बसून घ्या एक बसून घ्या प्रवीण शेठ Speaker sir, श्रीकांत सोपलो fear and anxiety in the minds of people, especially patients suffering from liver sickness. The patient, when referred to GMC, affected with the liver sickness, are not getting proper treatment. Directing them to refer their cases to private hospital. Since there is no liver specialist doctor in GMC, the patient under poverty line are not afford to take treatment in private hospital due to high cost of fees and medication, resulting patient without treatment lost their lives, which is a grave concern since GMC is running on top reputation under the able hands of our Honorable Health Minister, and therefore demand and request the Honorable Health Minister to kindly look into the matter to provide liver specialist doctor in GMC to relieve the fear and anxiety in the minds of patients in public interest. Because Mukhyamantri answer this just. Because I noted how point. श्री अलेक्स लॉरेन्स Speaker sir, the paradox of interest-free loan by GEDC. Stamp paper, I think students, the attention of the House is drawn regards that student community and their parents need to execute one scheme bond on stamp paper worth 1.6% of the amount sanctioned on the interest-free loan by the Goa Education Development Corporation to pursue higher education in India and abroad. In the case of study of loan, about 8 lakhs are sanctioned. For these students need to shell out 12,800 rupees on stamp paper. This is besides the 500 rupees as processing fee and other legal fees. The total of it comes to 13,330. The action government intends to take to refund the aforesaid stamp paper worth 1.6% of the loan sanction as it is assistance and blessings from these affected students. This is the issue of stamp paper charged on a loan. If the government could come and waive off and help the student Sir, community. I check करता ते एड्युकेशन लोन जे भुरगे घेतात त्यांच्या खातीरचा म्हणटा तो बट हांव तरी सुद्दां हांव सगळ्या युनिफॉर्म सगळ्या भुरग्यांक एकूच हे आसपाक जाय हांव चॅक करता आनी सांग श्री संकल्प मामूनकर Speaker sir, attention of the House is drawn to the fact that Sri Damodar Bhajani Sapta at Vasco is completing its 125 glorious year this year. Vasco Sapta is not just a fair or a religious affair, but has deep religious, cultural and social relevance to the port town and has become a part of Goa cultural identity. It has connected communities and has become a reference point for hundreds of temples in the state to start the practice of Bhajani Sapta in their villages. It is a request to accord Vasco Bhajani Sapta the official status of cultural festival of Goa, as it completes historic milestone of 125 years and allot generous grants for organizing of the Sapta for celebrating its grandeur. Steps government intend to take in this regard. Noted, Speaker, sir. स्पीकर सर आमचे मुद्दाम सांगपाक सोदता आयच्यान आमचो सप्ताक स्टार्ट जाता वास्कोचो आनी 125 हांव सगळ्या आमच्या आमदारांक सगळ्यांक कलिगांक आमचे 10 तारखेक दामबाबाचे
आशिर्वाद घेवपाक लागून सगळ्यांक इन्वायट करता. बरें. श्री क्रूज सिल्वा. Speaker, sir, attention of the House is drawn as in the minds of people of Marangua Taluka and residents of colonies surrounding the Daboli airport due to the enforcement of obtaining NOC from Navy for any and all construction, even internal changes in existing structure, beside the direct impact on residents and local businesses and the economy. Even the functioning of Panchayat and municipality is seriously affected by this arbitrary and unreasonable restriction. Steps intended to be taken by the government to resolve this issue. श्री Uriel Lamont. Noted. Speaker, sir, attention of the House is drawn as regards as in the minds of students as Goa University has failed to process, update and deliver the mark sheets of students in time, consequently affecting the students here and also their career. Mr. Esley D'Souza, a resident of Kunkolim, has graduated from CES in the year 23. In 22, due to personal difficulty, he could not answer a 15 marks geography practical on the scheduled date. But he, however, answered it in the very next month and cleared the paper. University failed to update his mark sheet despite numerous letters from the Kunkolim College and several visits to the university since 2022. On 29th July 2024, a legal notice was issued to the university which was received on 30th July 2024. And immediately within few hours of the notice received, they handed over the updated mark sheet. Mr. Esley D'Souza wishes to pursue law, but his admission in law is unlikely to happen, as mentioned by the college administration, since he furnished the updated mark sheet after the stipulated time period. By then, the seats were already full. It is noted that he scored 70 in the GUCL 80 marks exam and also graduated with marks more than required to get the admissions in law. Hence, it was due failure of Goa University to issue the updated mark sheet in time. This boy has to waste a whole year in getting admissions in professional colleges. It has been seen that there are more than 20 law aspirants who are facing the same problem. It is the problem of the university that the mark sheet time admission his scores were high, and after sending in them a legal notice, they gave it immediately. For more than a year, they kept it pending. So, Mukhil Mantri, you have to sort this. There are about 20 of these law students. Yes. How will you sort it? Speaker, sir, हांव पयलीं युनिव्हर्सिटी लॉ कॉलेज दोगांय कडेन उलयता आनी मागीर त्या उपरांत एडमिशन मातशें कोण दिना सेक्रेटरी एड्युकेशनाक हांव हें करता. इट इज नॉट जनगा शेट्टे 20 सालाचो म्हटलो कसो रिजॉल्व करपाचो तो पळयता. Yes, Dr. Janga Shetty. This is to bring to the attention of the House that there is increasing fear, frustration, anxiety, and apprehension in the mind of thousands of people of Goa who are working in government department on contractual basis, bar work charge basis, or any other contractual service arrangement in various government departments. Example, meter reader for public work and electricity, teachers in school, technical institute, ITI, polytechnic, etc. Some of them have been in service to the government department for many years. They are requested to regularize their service and get absorbed in the government department. Request the government to come up with a comprehensive plan to regularize such contractual staff by the end of this financial year. स्पीकर सर, बाय रूल आमी जे कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफा खातीर आसा पळय तांकां आतां ऑलरेडी लीव दिवपाक सुरवात केल्या, बाकीचे जे सगळे बेनिफिट्स दिवपाक सुरवात केल्या आनी अकॉर्डिंग टू द सुप्रीम कोर्ट गायडलायन तांकां आमी कन्फर्म करूंक शकना, बट जितके जाता तितके बेनिफिट्स जे आहा पळय ते सगळे बेनिफिट्स आमी तांकां दिता. थँक्यू. जी तारुलकर श्री. Speaker, sir. The attention of the House is drawn to the widespread damage of crops in Mandre constituency due to the recent incessant rains, which has left farmers in the state of disaster and anxiety. The extent of damage is immense, resulting in a huge loss for the farmers. The farmers require urgent assistance to compensate for their loss. The immediate step government intends to take in these regards. Yes. Sri Rudolf Fernandez. Sir, गोंयांक 40 कॉन्स्टिट्युन्सी नो मांद्रे आनी बाकीचे कॉन्स्टिट्युन्सी जे आसा, सरकारान सगळ्यांची पळय लॉस जाला, जावं कुळागरां शेतां सगळें आमी गोंय एकच हें करता, आमकां 40 लागता. आनी सीएमान सांगलां आमी तांकां गणेश चतुर्थीचे पयलू तांकां कितें दिवपाक जाय, आमी सगळें दितले म्हणून. डोंट वरी. Thank you, sir. Yes.
श्री रिझर्व फर्नांडीस उलयात. Fear and anxiety in the minds of the people of Santa Cruz as the age-old arc culvert at Bondir Junction near Merce, Santa Cruz underpass has been buried under the National Highway number 66 service road, hereby blocking the waterway. What plans does the government have to resolve the same? Speaker sir, हिंगा एक ओल्ड कल्वर्ट आहलो, खूप आदलो, पुर्तुगेज टायम आयलो. तेज्या वयल्यान स्पीकर सर आता सर्वीस रोड येयलेल्या कारणाक लागून तो चॉकअप जाला. आनी उब्या दांड्यार म्हणटा तिका फाटल्यान शेतां आहा ती स्टॅग्नंट जाल्या ते उदीक. आनी ते तर आतां करिना जाल्यार उदीक तिका कुसतले. तेका लागून मागता सीएमा कडेन मातशें ते बरें बेगीच्या बेगीन तर जालें जाल्यार आमच्या लोकांक बऱ्याक पडटलें. आनी तो कल्वर्ट मातसो व्हडलोच बांदचो, कित्याक ऑपोजीट सायडीच्यान एक व्हडली पायपलायन गेल्ली आहा. ते पायपलायनीला मातशें सीएमान घेवचें. स्पीकर सर हांव PWD सांगता. श्रीवेंजी वेगस. थँक्यू. Speaker sir, attention of the House is drawn as regards there is fear and anxiety in the minds of villagers and the people of Pacheco Wado in Majorda and Francis Pereira Wado in Utorda due to both Majorda and Utorda beaches being neglected. These are iconic beaches and places of tourist attraction. And now the entrance of both the beaches are in pathetic condition and no proper access. So people have to access the beach by passing through almost knee-length water, due to which local shack owners have to spend their own money to prepare temporary wooden bridges every year to make access for locals as well as for the tourists. No illumination as the mast doesn't function, leaving the area unsafe during late evening hours. Steps the government intends to take to bring peace in the minds of local villagers of Majorda and Utorda. Speaker sir. इंजिनियर एकदा वचून पळोवपाक लायता. सांग तुमी. येस. शोक प्रस्ताव सभागृहात दवरता. सर्गेस फादर फ्रांसिस डी ब्रिटो हे एक आदरणीय व्यक्तिमत्व, साहित्यिक, पर्यावरण कार्यकर्ते आणि या नियातांच्या समाजसेवेचे एक आदरणीय सदस्य. त्याने आपली जीण समाजाच्या सेवे खातीर तसेच साहित्य आणि पर्यावरण संवर्धना खातीर ओंपली. तांकां मरण आयिल्लें आसा. सर्गेस डॉक्टर हरिचंद नागवेकर नामनेचे अर्थशास्त्रज्ञ, संशोधक, शिक्षक, लेखक, पत्रकार तसेच कोंकणी भाशेचे आणि संस्कृतायेचे प्रस्तावक हांकां मरण आयिल्लें आसा. सर्गेस श्री पिटर बारेटो SGT एअरफोर्स तांकां भारत पाकिस्तान युद्धांत तांणी केल्ल्या सेवे खातीर तांकां सेना सेवा मेडल आणि रक्षा मेडल फावो जाल्लें आसा. ते आमदार वेंझी वेगस हांचे मांव आसात. शोक प्रस्ताव आमी सभागृहांत एकमतान मानून घेवयात. 1 मिनीट तांकां श्रद्धांजली दिवया. सभागृहात अभिनंदनाचे प्रस्ताव दवरता. हे सभागृह ॲडव्होकेट जनरल ॲडव्होकेट देविदास पांगम, आदले ॲडव्होकेट जनरल आणि हड्डुण्याचे आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस अल्वारिस फेरेरा, आदले AMFC आणि सिव्हिल कोर्टचे जज आणि संविधानीक तज्ञ ॲडव्होकेट क्लियोफर्ड कुतिनो, पर्यावरणवादी ॲडव्होकेट आणि गोवा फंडचे सहसंस्थापक पद्मश्री नॉर्मा अल्वारिस आणि ॲडव्होकेट संदेश पडियार हांचे मुंबय न्यायालयाचे सिनियर ॲडव्होकेट म्हणून नेमणूक जाले बद्दल तांचे अभिनंदन करता. हे सभागृह माननीय विरोधी पक्षनेते UD आरिमांव हांकां बेस्ट लेजिस्लेचर अवॉर्ड फावो जाल्ले बद्दल तांचे अभिनंदन करता. हे सभागृह आमदार डॉक्टर दिव्या राणे हांकां बेस्ट इमर्जिंग पॉलिटिशियन अवॉर्ड फावो जाल्ले बद्दल तांचे अभिनंदन करता. हे सभागृह कुमारी मनु भास्कर हांचे पॅरीस ऑलिंपीक 2024 10 एअर पिस्तॉल प्रकारांत कांस्य पदक मेळिल्ले बद्दल तांचे अभिनंदन करता. शुटिंगाक तांकां प्रकारांत ऑलिंपिकांत पदक मेळोवपी ही पयलीच बायल मनीस आसा.
हे सभागृह कुमारी मनु भास्कर आणि सरबजीत सिंग हांचे पॅरीस ऑलिंपीक 2024 हांकां 10 MR पिस्तॉल विंगड समिश्र पंगडाक प्रकारांत कांस्य पदक मेळ्ळे बद्दल तांचे अभिनंदन करता. हे सभागृह कुमारी विनेश फोगाट हांचे पॅरीस ऑलिंपीक सर्तींत 2024 हांगा कुस्ती प्रकारांत अंतीम फेरीत पावपी पयली भारतीय महिला जाल्ल्या बद्दल तांचे अभिनंदन करता. तिंकां रौप्य पदक निश्चित जाल्लें आसा. हे अंतीम फेरीत स्वर्ण पदक खातीर तांणी खेळ्ळी. हे सभागृह स्वप्नी कुसाळे यांचे पॅरीस ऑलिंपीक 2024 हांगा 50 MR पिस्तॉल प्रकारांत कांस्य पदक मेळ्ळे बद्दल तांचे अभिनंदन करता. हे सभागृह कुडचडेचे डॉक्टर सतीश कुडचडकर नामनेचे लेप्रोस्कोपिक सर्जन आणि त्यांना बहुआयामी व्यक्तिमत तांकां बिधनचंद्र रॉय पुरस्कार 2024 फावो जाल्ले बद्दल तांचे अभिनंदन करता. हे सभागृह फादर जॉर्ज क्वार्डोज हांची कुडचडेच्या नोवार खाजनाचो भात शेतींत रुपांतर करपाचो एक अभिनव प्रयोग करून यशस्वी केल्ल्या बद्दल तांचे अभिनंदन करता. हे सभागृह श्री साईनाथ सोमनाथ उसकईकर हांचे ऑक्टोबर 2024 काजन रशिया हांगा जावपी शॉर्ट फिल्म सर्तींत खातीर तांणी द मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर अँड रिपब्लीक तातरस्तान हांणी निवड जाल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. ह्या स्पर्धे खातीर तांणी निवड जाल्ले एकमात्र भारतीय जावन आसात. हे सभागृह श्री शिवानंद दाबोळकर हांगा संगीत क्षेत्रांत बालगंधर्व संगीत रसीक मंडळ पुणे हांची कडल्यान भास्कर बुवा बकले पुरस्कार फावो जाल्ले बद्दल तांचे अभिनंदन करता. हे सभागृह महादेव हरमलकर हांगा नाट्य लेखन आणि संगीत क्षेत्रांत बालगंधर्व संगीत रसीक मंडळ पुणे हांचे कडच्यान अण्णासाहेब किर्लोस्कर पुरस्कार फावो जाल्ले बद्दल तांचे अभिनंदन करता. हे सभागृह कुमारी तानसी केरकर आणि कुमार सर्वेद गांवकर हांकां टुरिझम एम्बेसेडर युनिवर्स कॉम्पिटिशन मलेशिया हांगा वर्ल्ड किड्स प्रिन्सेस अँड प्रिन्स अवॉर्ड फावो जाल्ले बद्दल तांचे अभिनंदन करता. आमी या स्पीकर सर प्रबल विश्वास सावंत जो बीच व्हॉलीबॉल फॉर इंडियन युनिव्हर्सिटी बीच व्हॉलीबॉल टीम हातूंत सिलेक्ट जाल्या बद्दल ताजें अभिनंदन करता. आणि त्याच बरोबर आमची खांडोळा गव्हर्मेंट कॉलेज हांची टीम तांकां नॅक एक्रेडिशन जाल्या बद्दल तांचें अभिनंदन. हांचो प्रस्ताव मानून घेतात. अभिनंदनाचो प्रस्ताव आमी एकमतान तांकां आमी धाडून दितात. पेपर्स टू बी लेड. माननीय मुख्यमंत्री. Sir, I lay on the table of the House the paper shown against my name in today's list of business. Next, Satanse Monserrat. Sir, I lay on the table of the House the paper shown against my name in today's list of business. Calling attention, Sri Sankalp Amonkar. Speaker, sir, attention of the House is drawn on the plight of the people of Mormugao constituency due to irregular PWD water supply for many days, due to which people are facing a lot of hardship and inconvenience. Sometimes there is no water for continuously for 3-4 days. At times there is water for just 1 or 2 hours, but with low pressure as a result. People residing in the higher altitude do not get water at all. The step government intend to take in this regard. Sir, water supply to the Marmagao constituency and 3 constituencies of the Marmagao Taluka maintained by the MBR at Verna. The supply from the 160 MLD WTP and 100 MLD WTP at Saravali, as well as from 10 MLD pressure filter at Kuelim. The requirement of the Marmagao constituency is 12 MLD. There are the 3,542 numbers of the water connection in Marmagao constituency. 3,426 domestic and 116 non-domestic. The present supply level is 135 to 200 LPCD and against of the stipulated 135 LPCD as per norms. The present supply hours is, varies from 2 to 4 hours in upper area Sada and up to the 12 hours in the lower area Baina. There are no major complaints regarding the water shortage recently, except the few localized complaints, and which are mainly due to the coordinated services connection pipeline or services pipeline leakages, etc. All such complaints are attended immediately. The department has created a lot of storage facilities along with the pumping arrangements for the people residing in the higher
altitude of the Sada and surrounding areas. The details are as under. 5,000 to 300 cubic meter capacity GLR at PHE complex Sada. 650 and 150 cubic meter capacity OHR at PHE complex Sada. 2 numbers of the 800 cubic meter capacity GLR opposite to sub-jail Sada. 650 cubic meter capacity OHR opposite sub-jail Sada. 300 cubic meter capacity GLR at Midland Sada. In addition to above, 2 more ground level reservoir of 800 cubic meter capacity will be constructed shortly, for which the tender formalities are already completed. In order to improve the water supply system of the Marmagua constituency and other part of the South Goa, the construction of the 100 MLD WTP at Sheldam, Sangam and under the SWSP is in progress. Additionally, the construction of the 20,000 cubic capacity MBR in progress at Verna. All those works and will be facilitated providing the additional water to the Marmagua constituency and other constituencies of the Marmagua Taluka and surrounding areas. Thank you, Speaker, sir. Speaker, sir. CM, Honorable Chief Minister, जे answer दिला ते बरोबर आसा, but स्पीकर सर मुद्दाम सांगपाक सोदता की उदक म्हणटा हे बेसीक नीड आमच्या सगळ्या लोकांक लागून आनी खरंच स्पीकर सर जे आमचे मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन स्पेशली आमचे जे बोगदा एरिया जेटी एरिया सडा एरिया हर्बर आनी देस्तेरो म्हणटा पळय हांगा उदकाक लागून हे लोकांक खूब म्हणल्यार खूब त्रास जाता. आतां स्पीकर सर म्हाका जे प्रमाणे उत्तर मेळ्ळा त्या प्रमाणे सांगलेलें आसा की तेंच्यांनी मान्य केल्लें आसा की 1-2 वरांक लागून उदक येता केन्ना केन्ना 4 वरांक. ना सर, फक्त 1 वर ते 2 वर तेजे वयर उदक ते मेळना. ते बीन फातोडीचेर सकाळचे संक सुमार 6 ते 7 पर्यंत या 7:30 पर्यंत आमकां उदक सप्लाय मेळटा फूल सडा जेटीर बोगद्याचेर हर्बर आनी तेजे उपरांत उदक म्हणटा तें मेळना. पयलीं बायणां 12 वरां उदक येतालें, आतां बायणां सुद्दां उदक आमकां फक्त 2 वरां येता. सो आयज अशी परिस्थिती जावन पडलेली आसा आनी फाटल्या दिसान दीस हो प्रॉब्लम वाडत आसा. पयलीं तरी इतलो उदकाचो प्रॉब्लम नासलो, बट ह्या दिसांनी चडूच वाडपाक लागलेलो आसा. जेन्ना जेन्ना आमी PWD इंजिनियराक मेळटा तेंचे कडेन उलयता लोक वचून मेळटा जाल्यार तेंचे एकूच आमकां आन्सर आसता जे एक्सक्यूज दिता ते कित्याक आमकां लेस वॉटर आमी रिसीव केले फ्रॉम MBR एट वेर्ना एंड हेन्स लेस वॉटर इज मुर्मगांव तेज्या लागून कमी उदक मेळ्ळा. नाजाल्यार आमकां एक्सक्यूज दिता पावर फेलियर जाला एट सालोलेम डॅमा कडेन ऑर वेर्ना तेज्या लागून उदक पंप करपाक मेळना. हांव म्हणटा कितें जर उदक पंप करपाक लायट वयता तुमची जाल्यार हांव ऑनरेबल PWD मिनिस्टराक सांगपाक सोदता की थोडे जनरेटरचे भितर इन्वेस्ट करुया. ते जनरेटर लायट ना जाल्यार एटलिस्ट जनरेटरान तरी पंप करपाक मेळटले. स्पीकर सर खरेंच तुमकां सांगता 3-3, 4-4 दीस लोकांक ते उदक ना. लोक खरेंच त्रासान आसा थंयसर कित्याक ते उदकाक लागून खूब प्रॉब्लम फेस जावपाक लागलेलो आसा. आनी आयज मुर्मगांव म्हणटा ते कितें आमकां मेन म्हणटा तो स्पॉट आसा तो वेर्ना थंयसून आमकां दाबोली उदक सप्लाय जाता, कुट्टाळे जाता, वास्को जाता, मुर्मगांव लास्ट पडटा. इट इज द टेल ऑफ दॅट तालुका. सो लास्टाक असल्या कारणान आमकां थंयसर सगळे कडेन उदक पावता म्हणल्यार मुर्मगांव उदकूच पावना. हे सगळे जाण पंप आउट करून सगळे कॉन्स्टिट्युन्सी वता. मुर्मगांव इज ऑलवेज शॉर्टेज ऑफ वॉटर. आयज आख्ख्या तालुकाक जी उदक लागता मुर्मगांव तालुक्यात इट इज ऑलमोस्ट 80 to 85 MLD जे आमकां लागता थंयसर, बट तितलें आमकां उदक थंय मेळना. आनी जे हिसपान आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगलेलें आसा स्पीकर सर एकूच मिनिट स्पीकर सर हे सगळ्यांक इम्पॉर्टंट आसा आमकां जो ट्वीन 100 क्युबिक मिटर ग्राउंड लेवल रिजर्वर जो येवपाचो आसलेलो 2 वर्सां जाली आमी हेच्या फाटल्यान लागलेले आसा. हांव मागता मिनिस्टरा कडेन हो बेगीनच्या बेगीन हो जर आमचो एक ट्वीन 100 क्युबिक मिटर ग्राउंड रिजर्वर जर सड्याचेर जालो जाल्यार म्हाका दिसता आमचो थोडो इशू आसा उदकाचो हो सॉर्ट आउट जातलो. तेज्या लागून हांव मागता हेजेर मातशें बेगीनच्या बेगीन एक्शन घेवची म्हणून स्पीकर सर. And concern towards my colleague Bob Sankalp because म्हाका सदा मर्मगोवा पोर्ट आहा आनी हे गरजेचें आनी हांव शिपींग बॅकग्राउंड म्हाकाय हुस्को जाता. हांव सदां म्हणटा पोर्टाक कितें करुया. सो म्हाका सदा his demand should be fulfilled and he should be given priority स्पीकर सर कित्याक he is more important. ओके आनी म्हाका सदा कितें इम्पॉर्टंट तें कळ्ळें सगळ्यांक कितें इम्पॉर्टंट तो. सो तेगे फुलफील करची डिमांड आनी बिफोर द नेक्स्ट बजट सेशन तेगे कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी मर्मगोवा पोर्टांत आनी त्या जाग्यार उदक फावो करचें स्पीकर सर. स्पीकर सर स्पीकर सर
सीएम सरान आतां आन्सर दिला की आमचे रिजर्वचे कोर्ताली आसा थंयसर काम चालू हांव ती सायडीन वचून पळयलां आनी तें काम चालू आसा म्हाका इतलें विचारपाक जाय हो रिजर्वर 800 क्युबीक मिटर जो येता तो आमच्या कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युन्सीन मुरगांव तालुका हो सफिशियंट आसा ना सर ते सांगता तो 800 क्युबिक मिटर तो मुरमागो फक्त आमकां आमच्या लागून वेडना लागून सर तो तुमचो ऑलरेडी 10,000 आसा तो 20,000 जावपाचो आसा सर थंयसर सो तो 20,000चे काम चालू आसा तो बेगीनच्या बेगीन स्टार्ट जालो आसता आख्खे तालुकाक हेचो बेनिफीट आणि मुख्यमंत्री एकदा रिझॉल्व करा तांचे प्रश्न दे स्पीकर सर थर्ड टाइम डिस्कशन जाला ते आमदार वेंजी बाब संकल्पाक खूपच मोग दाखयता स्पीकर सर वेंजी बस तू बस रे सांगता बस रे तू वेंजी बस बसून घे अरे बस तू वेंजी वेगस बसून घे तुझा डेव्हलपमेंट झाला मरे झाला काय ना ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान जे आयज आमच्या मुरमाव गोवान जे डेव्हलपमेंट जाला ते खूप झालेले आसा ते बाबतीत रोड्साच्या बाबतीन आसा इलेक्ट्रिसिटीच्या बाबतीन आसूं आमचे प्रायमरी हेल्थ सेंटर जो न्यू हॉस्पिटल येता पळय इट इज अ बीग अचिवमेंट फॉर द मुरमाव गोवा कॉन्स्टिट्युन्सी हेज्या व्हडलो म्हाका आनी कांयच ना सगळे मुरमागांवचे लोक एप्रिशिएट करता इतलो व्हडलो आमकां थंयसर बेनिफीट मेळ्ळो अरे घालताय स्पीकर सर आमी एकंदर जे आन्सर दिला तितून क्लियर कट मुरमुगांव आनी मार्मागोवा तालुका ह्या दोनूय हेच्या खातीर कशा पद्दतीन सोडयतलो तें सांगला बट आत्तां विचार करतलो तेजी जी OHR जी आसा पळय न्ही ती 2 फावटी भरीत जाल्यार म्हाका दिसता तेजो विशय आनीक रिजॉल्व जावपाक शकता हांव म्हाज्या कन्सर्न वॉटर सप्लाय सीक इन्स्ट्रक्शन दिता की ताका पर्सनली मेळून खंयचो OHR जो 2दा भरपाचो पळय तो एकदां डिसायड करून म्हणजे स्पेसिफिकली तेजो टेल एंड आसल्या कारणान जो प्रॉब्लेम आसा पळय न्ही तो रिजॉल्व जातलो बट एक आश्वस्त करता की मोठ्या प्रमाणात आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर जे चेंजीस करपाक घेतला स्पेशली इन द वॉटर सप्लाय ते जर वॉटर एकदाचे वॉटर कंप्लीट जाले काय आंतोन बाबालोय बी प्रॉब्लेम सुटलो आनी संकल्पालोय बी वेंजीक तेंची चिंता करपाची गरज ना मुख्यमंत्री आसा त्यांची चिंता करपा खातीर सर आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात फकत राजकीय न्हय सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही तुमचो टीव्ही आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो आमचो संघर्ष तुमचे खातीर आम्ही लढटात गोंया खातीर आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही